भावा भयणीनो, खोस्ट, दुख आणि पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकुतीची पुदवेदार बोरवासो दितेली कोणाक आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितांत बोरवाशाची खीट पेटोवया. पावसा जुआं पावलो दुसरो साल्विविची डॉलोरिस आपले 20 चिटीन मनशाचे कोश्ट जेजूच्या जिवितांत कोश्टान आनी मरणांत पळोवंक हुस्कायता. पिडा हो कोश्ट एक निर्भाग न्हय, ती सोबार पावटी देवाची कर्तुत्वां पुरगोटूंक एक भोव उपयोगी हातयार. तर ह्या मिसाची भेटेन तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी भरवासो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावन खोतखोत्यान मागुया. Check test. Check test 1 2 check. Check test. Check test. Check test. Check.
Sokostani sotaduka, stani sotaduka, Uskya kodin sotaduka, kodin sotaduka, Kushal pona sotaduka, Kushal pona sotaduka, Sokle kore sotaduka, Disa fatoru detana, Cansate utka sorta, Aicha disa Jesur buso, Tuka donia devi toita, Soko asani sota duka, Uskya kodin sota duka, Kushal bonat sota duka, Kushal bonat sota duka, Sole kodin sota duka. भोव पवित्रित्वेक उलो मारूनच आमी मिसाची बॅट सुरू करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे हे नावी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. भावा भयणीनो, कोश्ट, दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकलुतीची पोदवेदार बोरवासो दितेली खुणा. पिडेवंतांक आनी कश्टवतल्यांक भेट करप म्हटल्यार एक दोयाल कोरणी. ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कश्टवतल्यांक, पिडेवंतांक पेकोवणी, बुजवण आनी भरवासो दिवंक आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे बेटेक तयार जातना साफ्रासी शावेराचे मोजोतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवासो दिवपी, बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक खोतखोत्यान मागुया. मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, ही कांय बरी सोबीत सुरवातीची उतरां आमी आयकल्यांत. आयच्या दिसा विसय जावन आसा आमकां पिडेस्त सोबें हुस्को हो जेजूनूच दाखयलो. हांव पिडेस्त आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. आमकांय तेंच आमच्या पिडेस्तां सोबें करूंक आज जेजू आपयता. ह्या मिसांत आमी वांटो घेत आसतना इल्लोसो वेळ पयले सुवातेर आमी आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. जायते फावटी आमच्या पिडेस भाव भयण सोबें आमी हुस्को दाखोवंक ना, तांकां घोडेक भेट करूंक ना. ह्या वरवीं आमी चुकल्या. ह्या सगल्या चुकी खातीर
बापाचे काकुर्तीक आमी उलो मारून सगळीं आमी बाराबर म्हणुया हांव पातकी सोरपोतेदार देवाक आनी तुमकां बाबडूनो म्हजो गुन्यांव हांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान सारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत बागेवन सदांच सांग वार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडूनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता सोरपोतेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया मोगाळ बापा तूं मोय पासान फावो कोत्ताय त्या आत्मीक वखद ओदीक आमकां लाभच्याक खोतखोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खोशी तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बर आनी उर्बेवंत कर आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुळयेच्या मनशांक एक जेवण दिलें 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सरदारांनी आपल्या पोतेणींनी आनी उपपोतेणींनी पिवचे खातीर नाबुकोदनोजरान ताच्या बापायन जेरुजाल्याच्या मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोली ती भांगाराची आनी रुप्याची आयदोणां हाडूंक लायलीं जेरुजाल्याच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्थानांतलीं लुटून हाडलोलीं भांगराची आयदोणां घेवन राजा ताचे सरदार ताच्यो पोतिणी आनी उपपोतिणी सोरो पियेलीं ती सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगराच्या रुप्याच्या पितूळच्या लोखंडाच्या लांकडाच्या आनी फातराच्या देवाक तांणी वाखाणलो ओशीत एका मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी नीट दिव्या स्थानान फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागलीं आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो राजा धवो फूल जालो आनी हुस्क्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो ताच्या पेंगटाचे सांदे धील जाले आनी ताच्यो दिंब्यो कोडकोडूंक लागल्यो राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो राजान दानियेलाक विचारलें म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदा थावन जुदेव निर्वासितां बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं मूं भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजें सोवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान
आनी अजापांची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यांत म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान सोपनांचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचची जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळे आंगोस्त्र न्हेसयतलों आनी तुज्या गळ्याक एक भांगराची सोरपळी घालतलो आनी राजांत तूं तिसऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजाक मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गींच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुज्या मुखार काडलीं आनी ती आयदनां तुजे सरदार तुज्यो पोतिणी आनी उपपोतिणी पियेलीं. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांय सोजमोय ना त्या भांगराच्या आनी रुपयाच्या, पितूळच्या आनी लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तुवें वाकाडलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातांत सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसात त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हीं उतरां बरयल्यांत. बरयलोलें आसा तें हें: मेने मेने तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने मुळगे, देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयला. तेकेल मुळगे, तुका तागडेंत घालून जोखला आनी तुज्या वजोणांत उणाव आसा. पार्सीन मुळगे, तुजें राज दोशीन करून मिदियानी आनी पार्शी लोकांक दिला. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. सुर्या आनी चोंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. मोलबाच्या नोकेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. वाऱ्या वाऱ्या पवना झोडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. हिवा हिवा गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. शुभ वर्तमानाक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. सोमी म्हणटा, मोरो पोरयान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्व तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं.
लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka soumya. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आदीन करून बोनकोणींत घालून राजा आनी राजपाला फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाडो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयीक जातलो. म्हणटूच कसलो पोत्तीपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोठ मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर पोत्तें उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं. आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस कोत्तलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. Wakani tuka Krista. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचो विशय पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितांत बोरवाशाची कीट पेटोवया. ह्या विशयाचेर हांव म्हजो नियाळ कोत्ताना सांव फ्रांसीस शावेराच्या जिवितांतली एक घडणी म्हज्या मनांत आयली. 1537 ह्या वर्साक वेनीस ह्या गांवांत हॉस्पिटल ऑफ द इनक्युरेबल्स म्हणटात ह्या हॉस्पिटलांत सांव फ्रांसीस शावेर आपलें मुण्यारपण चलयतालो. आमी ही खबर कोत्तांव ती 16व्या शेंकड्यांतली खबर. आनी त्या काळार सोबार अशीं दुयेंसां आसलीं जांकां आजून इलाज फावो जावंक नासलो. आनी ह्या हॉस्पिटलांत आसलो तो लोक दुर्बळ लोक, गरीब लोक, ज्या लोकांक तांच्या दुयेंसाक इलाज ना देखून तांच्याच घोटच्यांनी तांच्याच फामिलींनी मरोंक कशी सोडून दिलोली. ह्या हॉस्पिटलांत रावतलो लोक तांच्या जिवितांत बोरवाशाची वाट सामकीच पालोवन गेलोली. पूण जेन्ना सांव फ्रांसीस शावेर ह्या मनशा मदें जियेता तांचे मदें परत बोरवाशाचो उजवाड तो जाता. दीस आनी रात ह्या लोकांची तो सेवा कोत्ता, तांचे गाय नितळ कोत्ता. तांकां ती जेन्ना निर्शेतात आपल्या उतरांतल्यान बोरवासो तो दिता. जेन्ना जी मोन्नाचे तोंडणीर पावल्यांत तांकां एक बरें मरण फावो जावंक मरणाक तो तयार कोत्ता. आनी जी कोण ह्या संवसाराक अंतोत्तात तांकां मानान रेस्पेतान तो मातयेक लायता. एक दीस खंय अशें घडलें, सांव फ्रांसीस शावेर असोच एका मनशाचे गाय नितळ करूंक गेलो. आनी ह्या मनशाच्या गायांक खंय सामकोच वास येतालो. आनी देखूनच सांव फ्रांसीस शावेराक वीट आयली, ताका वोकोंक कशें येवंक लागलें. पूण भाग्योंत मनीस खरो देखूनच अशें ताका केन्नाच घडचें न्हय म्हूण जें सांव फ्रांसीस शावेरान फुडें केलें तें आयकून घडये आमच्या आंगार कांटो फुलतलो. सांव फ्रांसीस शावेर खंय ह्या गाव्याशी भागोवलो. इतलो वास, इतली घाण मारताली हो गावो ताणें आपले जिबेन लेवोंक सुरवात केली. आपले जिबेन ताणें हो गावो नितळ केलो आनी ह्या गायांतली जी मातयेर भायर सोदताली आपल्या तोंडान ताणें ती चिवून काडली. मोगाळ बाबा भयणीनो, महान मनीस, महान ताचीं कार्यां. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां बेलशाजार हो राजा देव मंदिरांतली आयदनां बोश्टायता आनी देखूनच देवाचो क्रोध ताचेर पेट्टा आनी देव ताचे दीस मेजल्यात म्हूण ह्या उंटीर बरयलोल्या संदेशांतल्यान ताका सांगून दिता. देवाक आनी गोरवाक पडोना असो संदेश हे आयचें पयलें वाचप आमकां दिता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू आपल्या शिसांक तांच्या जिवितांत येवचे आसल्या
कोश्टांक दोगदांक तयार करता. मोगाळ भावा भयणीनो, आमचे कोंकणी भाशेन एक म्हणणी आसा, मोडलेल्या फुरसाक खंय कोण फुलां घालिना, मोडलेल्या कुर्साक खंय कोण वाती पेटयना. हीच आमच्या जिविताची गोत. जेन्ना आमी स्वास्तीक आसता, जेन्ना आमी तंदुरुस्त आसता, भलायकेन बरी आसता, आमचे फामिलीक, आमच्या इश्टांक सगल्यांक आमी जाय आसता. पूण तोच मनीस जेन्ना पिडेक सांपडटा, कोण ताची निगा घेता काय? आयचो हो विशय आयज तुका आनी म्हाका पिडेस्तांक भेट दिवंक उलो कोत्ता. आनी पिडेस्तांक भेट दिवंक ही जावन आसा आमच्या धर्माची एक दोयाड कोन्नी जी आमच्या ओत्मीक फायद्याक आमकां पडटा. पिडेस्तांक आमी भेट दिवंक जाय, ताका आमी आदार दिवंक जाय, ही आमी बेस बरें जाणप. पूण कित्याक आमी पिडेस्तांक भेट दिवंक वो तांचो कुयदाद घेवंक फाटीं उरता काय? मोगाळ भाव भयणीनो, जायते फावटी आमच्या जिवितांत आमचेंच गर्व, आमचीच मिंजाश, आमचेंच व्हडपण, आमचो इगो, आमचो एटिट्यूड जाता एक व्हड आडकोड पिडेस्तां सवें तांकां आमी भेट दिवंक आनी तांचो आमी परामर्श करूंक. मोगाळ भावा भयणीनो, असल्या वेळार बाग्यो सान फ्रांसीस शावेराच्या जिविताचेर आमी नदर मारूंक फावो. व्हडल्या घरांतलो मनीस तो, पूण खालतो जालो आनी असल्या बोरवासो सोडलोल्या मनशा सवें ताणें परत बोरवासो जिवन केलो. आयज ताच्या नोवेनांत आमी वांटो घेता, पूण ताच्या जिवितांतलें इल्लें लेगून आमी आमच्या जिवितांत घेतलें ना जाल्यार ही आमच्या नोवेनांक, ही आमच्या देवोत्सवांक ओत उत्तलो काय? तेच परी जेन्ना आमी पिडेस्तांक भेट कोत्तल्या जायत्यो आडकोडी, जायते कोश्ट आमच्या जिवितांत भितर सोदतले. जशें सान फ्रांसीस शावेराकूय ह्या मनशाचे गाय नितळ कोत्ताना कोश्ट पडले, तशें आमकांय कोश्ट पडटले. पूण असल्याय वेळार सान फ्रांसीस शावेराची प्रेरणा आमी घेवया आनीक सदांच पिडेस्तांची आमी भेट दिवंक आनी तांची सेवा करूंक फुडें रावया. मोगाळ भावा भयणीनो, जेन्ना बोरवाशाची वाट पालवली, सान फ्रांसीस शावेर न्हूच एक बोरवाशाची कीट जालो, बोगोर एक धोगधोगतें बोरवाशाचें आकटें जावन त्या हॉस्पिटलांतल्या सगल्या मनशांक ताणें बोरवाशाचो उजवाड दिलो. हांवें सेन्स करूंक जेजू तुका आनी म्हाका उलो कोत्ता. तर ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन वांटो घेतना अशेंच करूंक त्या जेजूचो आदार आमकां मागुया. सगळीं आमी उबी रावया. आमचो सर्गीचो बाप उदार काळजाचो, ह्या वेळार आमी ह्या आमच्या बापा मुखार थोड्यो आमच्यो गरजो दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टवतल्यांक आपले पोरगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बोरवासो आनी भावार्थ घट करूंक फावो ते ओत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्यां वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. वेगवेगळे कुडीचे मोनाचे आनी ओत्म्याचे पिडेक लागून कश्टवतात, तांणी आपले दोळे कुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बोरवसो आनी भावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवंतपणान जैत मेळ्ळां तें भावार्थान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जी मरणाचे तोरणीर पावल्यांत तांणी आपलो बोरवसो जेजूचेर घट दवरून
आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावन निमाणो वेळ पासून सोंसणिकायेन भावार्थान आनी बोरवश्यान जियोंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी परामर्श करतल्यांनी जेजूचे जानवायेचेर आपलें मोन घालून आनी ताच्याच आदारान कश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवोसो वाडोवंक पेकोवणेचें दूत जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुलाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवन फावो ते जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जानवाय तांकां सांव फ्रांसिस्क शावेरा वरवीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. इल्लोसो वेळ उगीच रावून आमच्यो खासगी गरजो पर्सनल इंटेन्शन्स आमी बापा मुखार दवरुया. तुमी ह्या सकाळी फुडें हांगासर आयल्यात ह्या बाजिलिकांत तुमच्यो गरजो घेवन सांव फ्रांसिसाक फुडें घालून ह्या वेळार आमी ह्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. सर्गींच्या भोव उदार काळजाच्या बापा, खालतेकायेन आमी ह्यो थोड्योच गरजो तुजे मुखार दवरल्यात. आमच्या काळजांत कितल्योश्योच गरजो आसात तें तूं बरें जाणाय. जें कितें आमकां फावो तें आमकां तुजे खोशे प्रमाणे फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. आमेन. म्हज्या भाव आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें ह्या आयच्या दिसाचें बलिदान सर्पदीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमच्या एके पवित्रतेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय तें पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाड काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाडूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमची सोवे आसूं. आमची काळजां
उबारुया. Amiti सर्वेस्पराताय उपाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. Oyosami korum favor. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व कडेन सरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी थर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताडे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco sorvis pordum, sorgani, samsar bolja, tuja voi bova. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सासणीक कोराचें रगत. पातकांचे बोगसणे मेरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड पोरगो तुया. Sumiaci sătace morona mi somorona, tuce bunor și vor pona mi porgota, tușa enea kami odrekta. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या बागीबोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा, सिमांव आमच्या आदारी गोवडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणांचो बरो वास धरून मेऱ्यांत त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोसुरीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती तिच्या पोती बागयोन झुजे बागयोन दंडुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदेदार बापा सर्वननांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनांक. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, आतां आमी सर्गीच्या बापाक उलो मारूंक वेता. ज्या विशयाचेर आयज आमी नियाळ केला ते आमच्या कार्यान घालूंक, दिसपट्टे जिवितान घालूंक आमच्या पिडेस्तें सवें मोग हुस्को आनी ताका भेट दिवंक आमच्या कडेन घडना. पूण ताचो आदार आमकां जाय. तर ह्या वेळार एका मनाची आनी एका काळजाची जावन सर्गीच्या बापा लागीं हो आदार आमकां मागुया. सगळीं आमी बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निबार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दोतांक म्हणय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं आमी सुभागी.
सुमिया तुमचे भितरचे म्हाका फावना पुढच्या कासून म्हाका भलायकी मेळटली. थोड्यो कळ्योन्यो. कातोलीक धर्मान जांणी बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांनीच कम्युन्याव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचे. While we greatly appreciate the presence of members of the other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिजमाचा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्हों कैथोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Jesu maka tuci goros suki somni soše udo ucha divya polbisliše yotrak solo molubiče ucha divya polbisliše yotrak solo Jesu purna karsa dela ponti dela vine katololo rukakano bigorlolo kurisado katololo rukakano bigorlolo Jesu maka tu saunasai oroniatlo swadik mana depočitsu učakamo Izraelače korpa udo depočitsu učakamo Izraelače korpa udo duši Bogu makna živi na Boží sud ani podvi duši Bogu makna živi na Boží sud ani podvi. आमचे दोळे धांपूया आणि ओगेपण सांबाळुया.
काळजांत शेवलेल्या जेजूचे हसणे अनुभवुया आनी ताका किरीत भाशेन दिनवासुया. जेजू लागीं बोल आनी गोठाय आमी मागुया पिडेस्तांक भेट दिवंक. पिडेस्तां पासत जाता तसो आदार दिवंक. तशेंच पिडेस्तां सगळे वेळ सारूंक देवा लागीं कृपा मागुया. प्रार्थुया. सर्वपदीदार देवा आमच्या दोळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान बोल्ल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक केदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट संभ्रमल्या फादर अँटनी डिसोजा आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या दिकन एस्ट्रॉनी आनी ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या सगळ्या आदनिकांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन मंडळाक आनी ह्या सेवा धर्माची तयारी केल्ल्या सगळ्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. दिसपट्या मिसाचो वेळ 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातले. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रेसींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हजे दाव्येक बायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचो रेलिक्यूचो उमो घेवंक भायर सरतात थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणे करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेंत पवित्र संस्काराची बुजोवन जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेंत भक्तीपणी भाग घेतलेल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थळांतरीत भाव भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणे आसतले. हे बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार कंट्रोल रुमांत मेळटले. 19 तारखेक सगळ्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:10 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. जमात सोंपतोच मीस जातले 12:15.
सगळीं जाण आमी निमाण्या आशिर्वादाक उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आनी सर पोदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. सगळीं बराबर वचून म्हणुया. येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. सगळीं बराबर म्हणुया. मागणे सान फ्रांसीस शावेराचे. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीज सगळे लासता. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणुची बरी खबर परगटूंक दिसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जोन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगता पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणताव. आमेन. Francisco Xaviera, tuci curu goya shara, tuci sucha soinica, soda soi divo. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटोजी डेस्कार वा कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणायकी सांडोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवचें. कोणीय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबाव वस्तू तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचें. नोव्हेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वाजता आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी. 19 तारखेर 12:15 मराठी भाशेन मीस जातोलें.
Check this one. Check. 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 Check.
check. Check. Check. Check this.
check. Dear brothers and sisters, in a world where pain and illness can often bring isolation and fear, our presence becomes a powerful sign of God's love and compassion. The theme for today's Mass is "Let our visits to the sick enkindle hope in their life." Visiting the sick is more than just an act of kindness. It is a ministry rooted in the heart of the gospel. Today's day is dedicated to the sick. Pope John Paul II, in his letter Salvifici Doloris, reflects deeply on the mystery of human suffering in the light of Christ's life, especially his passion and cross. Let us open our hearts to the consolation of God, who does not abandon his people in their suffering, but embraces them with mercy, hope, and love. भावा भयणीनो, कश्ट, दूख आनी पिडा सोंसतले ह्या संवसारान एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दिवीक मोगाची आनी काकुतीची उद्वेदान परवासो दितेली कोणाक आयचो विशय जावन आसा पिडेस्त Soltanto os que agotem, soltanto os champolam, soltanto sobre correm, soltanto são constrangidos, soltanto os que agotem, soltanto soltanto sogles correm, soltanto Salvador utentana, calzat leut calzorta, aici de sace sorboso, tu cadonia te betoina, Salvador utentana, calzat leut calzorta, aici de sace sorboso, tu cadonia te betoina.
सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. ह्या आयचे पवित्र मिसाचे भेटेक तुमकां मायेमोगाचो येवकार. आमची सगळीं इंतेसांवां आमी घेवन आयल्या भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या पांयाशी ती ह्या मिसांत हाडुया. पिडेस्त दुखवलेल्यांक कश्टावतल्यांक त्रासान पडलेल्यांक पासत मागुया. आयज वाडदीस समोर उपतात लग्नाचो वो यादनिकी माखणेचो वो धर्मीक आंगवण्यांचो दीस समोर उपतात तांचेय पासत आमी मागुया. आयज जायतीं जाणां लग्न जातलीं तांचे पासत जायत्यो माखण्यो आसतल्यो पाद्री जातले संवसारान तांचेय पासत सगळ्यां पासत मागुया. एकामेका पासत मागुया. तुजे सायडीन आसलेल्याक मुखार आनी फाटल्यान आसलेल्या पासत खेरीत भशेन माग. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. भावा भयणीनो, कोश्ट दूख आनी पिड्या सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकुतीची पदवेदार बोरवांसो दितेली खुणा. पिडेवंतांक आनी कश्टावतल्यांक भेट करप म्हणल्यार एक दयाळ कोरणी. ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कश्टावतल्यांक पिडेवंतांक पेकवणी बुजवण आनी बोरवांसो दिवंक आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टावतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे भेटेक तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकवणी आनी बोरवांसो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक खतखतायेन मागुया. ही कल्पना मनान धरून हे पवित्र मिसाचे भेटेंत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेकांताय बोगसणे मागुया. हात जोडून सगळीं खालतिकायेन म्हणया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच आंकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं. सगळीं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तूं मोयपासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेकांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी खुशी.
तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कोर. हें आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सोवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दानियेल प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुळाच्या मनशाक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी ताचे सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सोर्दांनीक आपले पोतिनींक आनी ओपपोतनींक पिवचे खातीर नाखबुदांदारान ताच्या बापायन हाडून लायलेले जेरुजालेचे देव मंदिराचे पवित्र स्थानांतले लुटून हाडलोले भांगाराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सोर्दार, ताची पोतिनी आनी ओपपोतिनी सोरो पियेलीं. ती सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगाराच्या रुपयाचे, पितुलीचे, लोखणाचे, लाकडाचे आनी फातरांचे देवाक तांणी वाखाणलो. ओचीत एक मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी न्हीद दिवा आसतनान फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुन्यांचेर बरोवंक लागली आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. राजा दोळो फूल जालो आनी उस्के बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाक सांदे दील जाले आनी ताचे दिमयो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतान जुदेव निर्वासिती बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सोवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आमी ओजापाची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यात म्हूण हांवें आयकलां. तुज्या सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुतावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचपी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळें आंगोस्त न्हेसयतलो आनी तुज्या गोळ्याक एक भांगाराची सोडपळी घालतलो आनी राजान तूं 3ऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजें देणें तुकाच दवर आनी तुजें इनाम दुसऱ्यांक दी. तें घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचूंक दाखयतलो आनी ताचो वरतूय फोडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार काडलीं आनी तीं आयदनां तुजे सोर्दार, तुजे पोतिनी आनी ओपपोतिनी पियेलीं. जांकां जोदोर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच समजूय ना त्या भांगाराचे आनी रुपयाचे, पितूलचे आनी लोखणाचे, लाकडाचे आनी फातरांचे देवाक तुवें वाखाणलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाचेर हातान आसा, सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाट्यो आसात, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक ना. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हीं उतरां बरयलेलें आसा तें हें, मेना मेना, तेकाल आनी पार्सेन. ह्या उतरांचो अर्थ तुका, ह्या उतरांचो असो मेना म्हणजे देवान तुका राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयल्या. तेकाल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखला आनी तुज्या वजनांत उणाव आसा. पार्सेन म्हणजे तुज्या राजा दोशेन करून मेदिना आनी पारशी लोकांक दिल्या. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब जावन दी. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. सगलीं म्हणुया.
ताका महिमा दियात मान दियात ससनाच्या ससना सूर्य आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका महिमा दियात मान दियात सासनाच्या सासनांक मोलबाच्या नोकेतरांदो सर्वेस्पराक वाकाणात ताका महिमा दियात मान दियात सासनाच्या सासनांक सो बाब ताका महिमा दियात मान दियात ससनाच्या ससना पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका महिमा दियात मान दियात सासनांक सासनांक वाऱ्या वाऱ्या पोवना जोडप्या सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका महिमा दियात मान दियात सासनाच्या सासनांक सो बाब ताका महिमा दियात मान दियात ससनाच्या ससनाक उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका महिमा दियात मान दियात सासनाच्या सासनांक हिवा हिवा गोरमी गोरमी सर्वेस्पराक वाकाणटा ताका महिमा दियात मान दियात सासनाच्या सासनांक जबाब ताका महिमा दियात मान दियात ससनाच्या ससनाक शुभ वर्तमानांक सगळीं उबी रावया Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान तुका सोम्या जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले तुमकां देवस्थानाच्या आदीन करून बोणकुणीन घालून राजां आनी राजपालांच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाळो दितले स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो म्हणटूच कसलो परतीपाळ करचो तो आदीं फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण घोट मनान दवरात तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरी दायरी इश्ट मीत तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगलीं तुमचो द्वेस करतलीं पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना तुमचे थिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाच्या भाव भयणीनो आयचो विशय आमच्या क्रिस्तांवांचें काकलुतीचें काळीज उक्तावूंक आमकां उलो कोत्ता पिडेवंतांक भेट दियात आनी तांच्या जिवितांत बोरवाशाची कीट पेटोवया मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या संवसारांत आमकां बोरवांचो चड गरज कित्याक खंयच्याय जाग्यार तुमी पळयात जाल्यार निराशीपण आमकां दिश्टी पडटा जावं आमच्या घोराब्यांनी जावं आमच्या समुदायांत जावं आमी काम करता थंय आमच्या हॉस्पिटलांनी खंयच्याय जाग्यार पळयत जाल्यार आमकां निराशीपण दिश्टी पडटा आनी ताका लागून आमकां सगल्यांक दुसऱ्यांक बोरवांचो दिवंक आमकां गरज आयच्या विशयाचेर आमच्या नियाळाक थोडो आदार दिवंक एक काणी तुमच्या मुखार हांव दवरूंक सोदतां एक जाणटो
कांय दुयेंसाक लागून हॉस्पिटलांत आसलो आनी थंय बेडी सायडीक एक कोदेल दवरूंक ताणें मागलें. आनी ताचे धुवेन एक दीस म्हणलें, डॅडी, ही कोदेल, ही खाली कोदेल बेडी सायडीक कित्याक दवरल्या? तिचेर कोण कांय बसना. तेन्ना ताच्या बापायन एक आमरकूच आसो दिलो आनी ताणें म्हणलें, बाये म्हजें, एकदां पादेगारान शेर्मांव सांगलेलो की मागणें करप म्हणल्यार जेजूशी आमी उलोवप. तो जेजू आमच्या सांगाता बसता आनी तो सगलें आयकता. तर म्हजे बाये, जेन्ना म्हाका एकसूरपण भोगता, जेन्ना म्हाका भिरांत दिसता, तेन्ना हांव ही कोदेलीक वळोन म्हणटा, जेजू तूं आसाय मो. आनी तेन्ना सगलें म्हजें भिरांत, सगलीं म्हजें एकसूरपण हांव ताका शॅर करता, हांव ताका सांगता. आनी तेन्ना म्हज्या आत्म्यांक शांती भोगता. आनी थोड्या दिसांनी तो जाणटो मेलो आनी जेजूच्या खांदार आपली तकली धरून सोंपलोल्या भाशेन ताची तकली त्या कोदेलीर सोंपल्या उपरांत ती मेळ्ळी. तर म्हज्या भाव भयणीनो, ह्या मनशाक ताच्या आत्म्यांक शांती कितकोन मेवली काय? त्या वखदांनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ते जेजूचें आसनें ताका मेळ्ळें आनी तें ताका शांती मेवली. तर हीच शांती, हीच जेजूची शांती आमी पिडेवंतांक भेट करूंक वेता तेन्ना हीच शांती आमी तांकां दिवंक पावता. हें जेजूचें आसनें आमी तांकां दिवंक पावता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी जेन्ना पिडेस्तांक भेट कोत्तलीं जाल्यार आमी खालती जावंक गरज, आमी ल्हान जावंक गरज. कित्याक आयच्या पयल्या वाचपान आमकां होच संदेश मेळटा. आमी जेन्ना गोरवान बोत्ता, पदवेन बोत्ता तेन्ना आमचें निसोणटोन जाता. तो राजा आख्खो गोरवान बरोन, पदवेन बरोन देवाची भिरांत नासली ताका. आनी ताणें देव मंदिरांतलीं आयदनां घेवन ताणें बोश्टायलीं. आनी ताका लागून देव ताका बरोवन सांगता, तुजें निसोणटोन जातलें, तुजे दीस मेजलोले आसा, तुजें राजवट सगली फुट्टली. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां आयज खालती जावंक आनी पिडेवंतांक भेट करूंक आयज आमकां उलो आसा. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमच्या जिवितांत येतोले कोश्ट, दुमाळे, भिरांत हें सगलें सांगता. पूण आखरेक तो म्हणटा, निमाणे कोडे पासून कोण थीर रावतात ती सासणाचें जिवीत वेंग मारूंक पावतलीं. जायतीं आमकां पिडेस्त लोक आमकां एक प्रेरणा जाता. कित्याक आमी जंय बरीं आसात तीं जायते फावटी निराशी आसता. पूण तीं पिडेस्त लोक, तांच्या जिवितांत कोश्ट आसात तरी पूण तीं खुशाल आसतात, तीं दिसतात. एके भाशेन जेजू सांगता ते भाशेन आपल्या कोश्टां पासून ती जेजूचेर बोरवांसो दवरतात, जी जेजूचे थीर आसतात. तर आमी तांची देख घेवंक गरज. आनी आयज आमी सांत फ्रांसिसाच्या नोयनाक आसाव आनी आमी जाणाव सांत फ्रांसीस आपलें जिवीत पिडेवंता पासत खोरचिलें. जेन्ना तो पाद्री जाल्लो त्या वर्सा वेनिसाच्या गांवांत हॉस्पिटल ऑफ द इनक्युरेबल्स, त्या हॉस्पिटलांत तो आपलें मुण्यारपण चलयतालो. आनी थंय सगल्या पिडेवंताची तो सेवा करतालो, तांचे गाय धुतालो आनी मेले उपरांत तांकां फोंडांत पुत्तालो. तर आमच्या सांत फ्रांसिसाच्या पावलांनी चलतना आमी आमच्या जिवितांत कितें घेवंक गरज? पयलें म्हणल्यार आमी दरेकलीं देवाचीं भुरगीं म्हूण आमी ओळखूंक गरज. आमच्या पिडेवंतांक मान आनी रेस्पेद दिवंक आमी शिकुया. ही आमची पिडेवंती आमकां कांयच फायद्याची न्हू. तेंचें आमकां कित्याक पडलां? जायते फावटी ही आमची गोत जाली आसतली.
पूण आमी सगलीं देवाचीं भुरगीं. आमकां प्रतिश्ठा आसा, डिग्निटी आसा, कित्याक देवान आपल्याच सारक्याची आनी आपल्याच रुपाची आमकां सगल्यांक घडल्यांत. तर आमच्या पिडेवंतांक आमी मान आनी रेस्पेदान लेखुया. आनी दुसरी म्हत्वाची वस्त म्हणल्यार आमच्या विशयांत आमकां मेळटा. गरिबांक, पिडेवंतांक आमी भेट दिवया आनी जाता तो आदार तांकां दिवया. कित्याक ही जावन आसा एक दोयाळी कोन्नी. आनी ही कोन्नी आमकां स्वर्गार वचूंक आदाराची जाता. एक म्हणल्यार आमकां फायद्याची पडटा, कित्याक आमी स्वर्गार वचपाक आदार दिता. आनी दुसरें म्हणल्यार ही भेट पिडेवंतांक एक बोरवाशाची कीट पेटयता. जायते फावटी जिवितांत एक सुरपण ती भोगतात, कोश्ट ती भोगतात. पूण जेन्ना आमी भेट दिवंक वेता तेन्ना तांच्या तोंडार हांसो येता. हें जिवीत जिवंक तांकां खुशालकाय भोगता. निराशीपण फाटीं उरता आनी बोरवासो फुडें. तर हेंच करूंक जेजूचो आदार आमकां सगल्यांक मागुया. जो जेजू सगल्या पिडेवंतांक बरो करीत गेलो, तांकां बोरवासो दिलो, तो जेजू ह्या आल्तारार येतलो. तो ताचीच कृपा आमकां सगल्यांक ह्या मिसा भेटेंत मागुया. उबी रावया. भयणी भावांनो, देवाचें उतर आमी आयकलां. आमचो भावार्थ जिवो जाला. ह्या भावार्थाचो जबाब आमची मागणी आमी भावार्थानच देवा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तोरेकवार पिडेक लागून कोश्टवतल्यांक आपले पोरगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक, तांचो बोरवांसो आनी भावार्थ गोट करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्या वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता हांव तुका. वेगवेगळे कुडीचे, मोनाचे आनी ओतम्याचे पिडेक लागून कोश्टवतात तांणी आपले दोळे खुर्सार मारलोल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत, बोरवांसो आनी भावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवनपणांत जोयत मेळ्ळां तें भावार्थान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता हांव तुका. जी मोरनाचे तोणेर पावल्यांत तांणी आपलो बोरवांसो जेजूचेर गोट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेयना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावन निमाणो वेळ पासून सोंसणिकायेन, भावार्थान आनी बोरवाशान जिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता हांव तुका. आमचे तोरेकवार पिडेक इलाज दितोले दोतोर आनी नोर्सी आनी परामोस करतेल्यांनी जेजूचे जाणवायेचेर आपले मोन घालून आनी ताच्याच आदारान कोश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवांसो वाडोवंक पेकोवणेचे दूत जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता हांव तुका. आमच्या राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दोर मनीसकुळाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवन फावो ते जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सान फ्रांसीस शावेरा वरवीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, ही मागणी करता हांव तुका.
भोव दयाळ बापा, तूं आमचो मोग करताय देखून आमची मागणी आयकोताय. ही उदगारलोली आनी ओगेपणान तुजे मुखार दवरलोली आयच्या दिसा आमची मागणी तुजे मोहिमेक आनीक तुजें राज विस्तारूंक उपकारतात जाल्यार, आमच्या ओतमीक फायद्याक पडटात जाल्यार ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. उबी रावया. म्हज्या भयणी बाबांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार पुरो म्हूण मागात. देवा, आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूळ तुवें रचलें. ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचणां आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकाणटा थारोण मेळ्ळोली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या संतां भक्तांची सोबा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Tuż
बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट पोरगोटूया. तुझ्या कुर्सानी जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणाराक आमची सोडवण बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक के प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या भाग्यवान बापा, फिलिप नेरी कार्डिनल फेरांव आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या दरे बिस्पा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुतूर मेल्ल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मरे देवाची माय सांगती, भाग्यवन जुजे च्या पती सांगता, भाग्यवन धनदोता, भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व कालिदुका मांडल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्व वंदनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलोलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवोशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उद्दार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोवें आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतेल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी शेवंक वेता ते आमची जोटी आनी कास ताडेन आसांव. पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक आनी कुडीक भलायकी आनी वखद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयलोली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या काळजांत म्हाका भलायकी मेळटली. थोड्यो कळवण्यो. कातोलीक धर्मान जाणें बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणी कम्युन्यांव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनी ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Co się udo, uciągnij jak morbiznycie, jątra colą polubecie, duši pokor pak na ciebie, na Božesu, ani podmi. Duši pokor pak na ciebie, na Božesu, ani podmi.
ponti della vine, canto lolo ruca, canto, vigor lolo curi santo, duši pokor makna živi, namo Jesu, hari podvi. Duši pokor makna živi, namo Jesu, hari podvi. Tu nas, oronia to svadik mana, Devurčico učakamo, Izraela čen korba udo, duši pokor makna živi, namo Jesu, ani podvi. Duši pokor makna živi, namo Jesu, ani podvi. सोगली आमचे दोळे दांपोवया आनी ओगेपण सांबाळून काळजांत शेवलोले जेजूचे असणे अनुभवून ताका दिनवासुया. प्रार्थुया. सर्व पदवीदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भाव भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कोदींच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट संभ्रमलोल्या फादर रोझारियो आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या डिकन एरन आनी तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या सगळ्या यादनिकांक आमचे दिनवास. तशेंच गायन मंडळीक आनी ह्यो सेवा धर्म केल्ल्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज सान फ्रांसिस्क शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस. दिसपोट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेंत मीस जातोले. कुमसारांक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रेसींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दावेक बायल्यान कावन्सिलींग हाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. तुमी सान फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवंक भायर सरतना थंय आमचे दियाकन भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करूंक घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेंत पवित्र संस्काराची पुजोवन जाता.
तुमी थंय जेजू सांगता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसांत भक्तीपणी वांटो घेतलेल्या तुमकां सगल्यांक आनी ह्यो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थळांतरीत भाव भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलोलो दीस. 3.5 वरांच्या मिसाचेर तांचेर केरीत मागणे आसतले. ह्या बाबतींत तुमकां वेहिकल पास जाय जाल्यार बासिलिकेन कंट्रोल रुमांत मेळटले. 29 तारखेर सगल्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी केरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतरधर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. जमात सोमतोच मीस जातले 12:15. उबी रावया. सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सगलीं बराबर सान फ्रांसीस शावेराचे मागणे म्हणुया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेच लासताले. देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जिवीत धरून मेलोय. ह्या पासत बापाक स्वर्गांत मोहिमेन बोल्लोलो आनी संवसारांत तुजी कूड बेगून दिली. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. जो एकल्याक आपणाक जाय ते मागचे. म्हणुया, आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शार्ती पावय म्हूण मागता आनी सगळ्या पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्रात्म्या सवे बापाक वाकांताव. आमेन. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वा कंट्रोल रुमांत दिवं जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकय सांडोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार
बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवचे. कोणीय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलोय दुबावाची वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबरच्या 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी त्रावासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी. 29 तारखेर 12:15 मराठी भाशेन मीस जातले.
Dear brothers and sisters, in a world where pain and illness can often bring isolation and fear, our presence becomes a powerful sign of God's love and compassion. The theme for today's Mass is Let Our Visits to the Sick Enkindle Hope in Their Life. Visiting the sick is more than just an act of kindness. It is a ministry rooted in the heart of the Gospel. Today's day is dedicated to the sick. Pope John Paul II, in his letter Salvifici Doloris, reflects deeply on the mystery of human suffering in the light of Christ's life, especially his passion and cross. Let us open our hearts to the consolation of God, who does not abandon his people in their suffering, but embraces them with mercy, hope, and love. भावा भयणीनो, कश्ट, दूख आनी पिडा सोंसतले ह्या संवसारान एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दिवीक मोगाची आनी काकुतीची उद्वेदान बोरवासो दितेली कोणाक आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितान बोरवाशाची खीट पावसा जुआं पावलो दुसरो साल्विफिची डॉलोरिस आपले विस्व चिटीन मनशाचे कोश्ट जेजूच्या जिवितान कोश्टान आनी मरणान पुळ्यो घुस्कायता पिडा हो कोश्ट एक निर्भाग न्हय ती सोबार पावटी देवाची कर्तृत्वां पुरवटूंक एक भोव उपयोगी हातयार तर ह्या मिसाचे भेटेन तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी भरवासो दिवपी उजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावं खोतखोत्यान मागुया.
check, check, check. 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 Costami sott'autocar, Uschiacoti sott'autocar, Cosciampona sott'autocar, Sogles Goret sott'autocar, Son Costani sott'autocar, Uschiacoti sott'autocar, Cosciampona sott'autocar, Sogles Goret sott'autocar, Disafantorul de dana, Gazat leheut ca sorteau, Acea de sace sorbozor, Tu cadonia te betoitau, Disafantorul de dana, Gazat leheut ca sorteau, Acea de sace sorbozor, Tu cadonia te बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी जेजू ख्रिस्ताच्या रोगतान धुवन काडलेल्या म्हज्या भावा भयणाक मागता आमच्या मोगाळ बापाची कृपा आणि शांती तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं भावा भयणींनो कश्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकलुतीची पोदवेदार बोरवोसो दितेली कुणां पिडेवंतांक आनी कोश्टवतल्यांक
भेट करप म्हणल्यार एक दयाळ कोरणी. ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कोश्टवतल्यांक, पिडेवंतांक पेकोवणी, बुजवण आनी बोरमोसो दिवंक आनी ताचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कोश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी ताच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे भेटेक तयार जातना सांत फ्रांसीस शावेराचे मोजोतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरमोसो दिवपी, बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक कोतकोतायेन मागुया. आनी जायते पावटी आमचें जिवीत जियेत आसतना पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितान धीर आनी बोरवासो दिवंक आमी जायते पावटी चुकल्या. हे वेळार असल्यान दुसऱ्या पातकाची दूख धरून देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया. आमच्या पातकाची दूख धरून हात जोडून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडान चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत मागीर सदांच आंकवार मरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया ओगेपणान आमच्यो गुरसो देवा मुखार दवरुया. मोगाळ बापा, तूं मोय पासान फावो करताय तें आत्मीक ओकोद ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेकांनी ह्या पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवंत कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. डॅनियल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. बाल्ताजार राजान आपल्या उंचकुळीच्या मनशाक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपणे आपल्या सोरदारांनी आपल्या पोतिनेनी आनी उपपोतिनेनी पिवचे खातीर नाबुकोडनजारान ताच्या बापायन जेरुसाल्याच्या मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोली ती भांगाराची आनी रुप्याची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुसाल्याच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्थानांतली लुटून हाडलोली भांगाराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सोरदार, ताच्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी सोरो पियेली. ती सोरो पियेली आनी आपल्या भांगाराच्या रुप्याच्या
पितूरच्या, लोखंडाच्या, लाकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तांणी वाखाणलो. ओवचीत एका मनशाच्या हातांची बोटां दिश्टी पडली आनी नीट दिव्या स्थाना फाटल्यान राजमालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागली आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडटालो. राजा धवो फूल जालो आनी हुस्क्या बोरी चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दील जाले आनी ताच्यो दिम्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतावन जुदेव निर्वासितां बरोबर दानियेल म्हूण हाडलोलो तो तूं मूं? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सोवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापाची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यात म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान सोरपाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रोश्ट सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचची जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळे आंगोस्त्र न्हेसयतलो आनी तुज्या गळ्याक एक भांगराची सोरपोळी घालतलो आनी राजान तूं तिसऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेला राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी तोचो अर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार काडली आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार तुजे पोतींनी आनी उपपोतींनी पियेलीं. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांय समजयना त्या भांगराच्या आनी रुप्याच्या, पितूलच्या आनी लोखंडाच्या, लाकड्या आनी फातराच्या देवाक तुवें वाखाणलें. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातान सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसात त्या देवाक तुवें महिमा दिवंक नाय. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हें उतरां बरयल्यांत. बरयलें आसा तें हें, मेणे मेणे तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतराचो अर्थ असो, मेणे म्हणजे देवान तुज्या राज्याचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयलां. तेकेल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखलां आनी तुज्या वजनांत उणाव आसा. पार्सीन म्हणजे तुजें राज दोशी करून मिद्यानी आनी पारशी लोकांक दिलां. देवाचें उतर हें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. सगळीं म्हणया, ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. सूर्य आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. मळबाच्या नखेत्रांनू सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. जबाब, ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. पावसा पावसा, दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. वाऱ्या वाऱ्या, पवना झोडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. जबाब, ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. उज्या उज्या, दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. हिवा हिवा, गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. जबाब, ताका महिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया.
Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा मोरो पुर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुगूट दितलो. सर्वेस्पराक जोय. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sorvespor तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आदीर करून बणकुणींत घालून राजा आनी राजपालांच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां धुमाळो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटूच कसलो पोर्तिपाळ करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोट मनान धरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आधावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरीं दायरां, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलो. आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे थिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणीनो, हांव एका दिसाय एका पिडेस्त ओस्तोरेक भेट करूंक तिच्या घरा सोरशीं गेल्लो आनी तिची खबर घेता आसतना तिचो पूत जो आसलो तो असलो उदगाल्लो. म्हजी आवय आपणा लागीं घोडटा तेन्ना कोणूय तर गांवांत पिडेस्त आसा जाल्यार ती वेताली, तांची खबर घेताली, मागणें करताली आनी जायतो वेळ सारल्या उपरांत ती घरा येताली. आपणाक ओगोत फ्री मेळटा तितलेय पावटी पिडेस्तांची ती वचोन खबर घेताली. आयज म्हजी माय बरी ना, पूण आयज तिचे खोबरेक येतली वो तिचे सरशी येवन मागणें करतली आयज कोण दिसती पडनात. आनी देखून तो अशें म्हणूंक लागलो म्हाका, आयज मुगे मायन इतलें केलोलें, आयज तिका थोडें तरी मेळोवंक आयज कोण तिचे खबरीक येना. म्हजी माय आतां 3 म्हयने जाली आसा घरांत, भोवंक जायना कांय जायना, पूण तिचे सरशीं येवन तिची खबर घेतली कोण ना. बाबणीनो, आयज ह्या आधुनीक काळार आमी पळयत जाल्यार असलें वातावरण आमकां दिसता. आमची घरची पासून जरी तर कोण बरो ना, आमी तितली त्या मनशा सरशीं वचून ताची खबर घेवंक सोदिनात. आयज कोणी एक पावटी वेता आनी मागीर आनी खबरू ना. आमी आयज घोडे आमी म्हणटल्या आमकां वेळ ना. पूण बाबणीनो, आमी तर थोडी वर्सां फाटीं तर नदर मारीत पडयत जाल्यार आमचो घरचो, गांवचो, वाड्याचो कोणूय बरो ना जाल्यार
वेळ काडून सगळीं खबरीक वेतालीं, जावं ते हॉस्पिटलां जावं ते घरा लागीं. आनी असो पिडेस्ता सवें आमी वेळ सरतालीं. तांच्या पिडेंत आमी कितें तरी आमचो वेळ दिवन तांचे हाल उपद्रे इल्लो वेळ तरी उणें करूंक आमी वावुरतालीं. आयज हें मन उणें जालां, आयज उणें जालां. आयज घरचो लेगून आपल्या घरच्यांचो खबर घेवंक पावना, भेट दिवंक पावना. आनी असली परिस्थिती आमची आसतना आयचो विशय आमकां उगडास करता. पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितान आमी बोरवाशाची कीट जावंक आमकां आपयल्यान. आनी देखून बाबणीनो, जो आमचो भाव वो भयण पिडेंत कश्टवता ताका घोडये आमी व्हडलें ताच्या जिवितान पिडे वाटेन कश्टवता वाटेन कांय दिवंक जायना. पूण जेन्ना हांव ताचे सवें आजीर जाता, हांव ताचे बोगलेर वेता, तेन्ना बाबणीनो ती घोडी जाता आमच्या पिडेस्त भावा भयणांक जे कोश्ट पडटात ते तांकां ते वेळार दिसनात. कित्याक मनीस कोण आपल्या भेटेक येयला त्या भेटे वरवीं तांच्या कोश्टांचेर, तांचे पिडेचेर त्या वेळार विसर पडटा. आनी देखून बाबणीनो आयचो विशय आमकां उगडास करता. जेन्ना हांव एका पिडेस्ताक भेट दिता, हांव तांचे बोगलेर वयता, घोडे हांव पावना जाल्यार हांव फोन करता. त्या फोना वरवीं वो म्हजे भेटे वरवीं तांच्या हाल उपद्र्यांक बाबणीनो हांव इल्लो बोरवासो जाता, इल्लो कुशालकायेचो वेळ तांकां दिता. आनी देखून बाबणीनो हें करूंक आयचो विशय आमकां आपयता. आनी देखून बाबणीनो आयचे पयल्या वाचपांत आमी पडयत जाल्यार आमी पडयता थंयसर मनीस जेन्ना आपल्या जिवितांत आपणाक जाय तें करता, देवाक विसरता, देवाक कुशीन उडयता आनी आपणाक जाय तें करता, तेन्ना हे कोरणे आपणे केल्ले कोरणे वरवीं मनशाच्या जिवितांत नोश्ट येता, वायट येता. आनी देखून आमी पळयलां आयच्या पयल्या वाचपांत बालताजार हो राजा व्हडलें जेवण करता आनी देव मंदिराच्या ती लुटून हाडलोलीं त्या कालसिनी तो बायलांक आनी आपयलोल्यांक सगल्यांक सोरोप वयता आनी देवाचेर तो विसर घालता. आनी ह्या खातीर आमी पळयलां ताका दिसणें दिसती पडटा, जुंय हात बुरयता आनी तेन्ना ताचेर आकांत येता आनी तो दवो फूल जाता, उस्क्या बोरी चिंतनांनी बुडटा आनी ताच्या पेंगटाचे सांदे दिल जाल्ले आनी दिंब्यो कडकडूंक लागतात. देवाक नाका तें आपल्या जिवितांत करता, ताच्या जिवितांत हें सगळें वायट येता, ह्यो पिडा भितर जातात. आनी असले वेळार देव साणिना. देव दानियेला वरवीं ताका जाग्यार हाडटा आनी ह्या वरवीं बाबणीनो ताचे हाल उपद्रे पयस जाता. पयस करूंक देव वावुरता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयलां जेजू आमकां सांगता कोश त्रास आमच्या जिवितांत येतलेच, पूण जेजू आपलो सांगात आमकां बसयता, जेजू आपलो आदार आमकां बसयता. देखून कोश्टां त्रासा वेळार पिडे वेळार आमी एकली नात, पूण देव आमच्या सांगात आसा. बाबणीनो आयचे दिसा हो विशय नियाळटा आसतना पिडेस्तांक भेट दिवन तांकां आमी बोरवाशाची कीट जावंक हो विशय नियाळटा आसतना पयले सुरवातेर उगडास दवरया. आमी पातकाचे पिडेंत लडवळटना देव पयलें पावल मारता आपल्या पुता वरवीं पातकी मनशा कुडाक भेट करूंक. आनी ह्या वरवीं जेजू आपल्या कोश्टा मरणांतल्यान आमकां पेकोवणी फावो करता. देव जेजू वरवीं आमकां भेटूंक येता पातकी मनशा कुडाक, पातकाचे पिडेंत आसलेल्यांक भेट दिता आनी ह्या वरवीं आमकां बाबणीनो जण एकल्याक जेजू कोश्टा मरणा वरवीं आमकां पेकोवणी दिता. आनी देखून देव तर आमकां पातकी मनशांक भेट दिवंक येता जाल्यार आमचें जिवीत जियेत आसतना बाबणीनो पयले सुवातेर आयचो विशय उगडास करता. आमच्या पिडेस्त भाव भयणांक आमी भेट दिवंक आनी देखून सिराकाचो पुस्तकाचो बरोयनार 7वा वेसवड 35 वड आमकां सांगता पिडेस्तांक भेट दी. आनी तूं भेट दिता तेन्ना तुजें बरेंपण तुका आसा, तूं बरेंपण जाता. आनी देखून बाबणीनो आमचें जिवीत जियेत आसतना भेट दिवया. आयज न्हू आमचें जिवीत इतलें जालां की आयज आमच्या पिडेस्त भाव भयणां सगळें घरचीं पासून पिडेस्त आसत जाल्यार आमकां वेळ ना.
तांकां भेट दिना. आमचे लागीं आज सोंपेपण आसा फोन करूंक पासून आमी सोदिनात. आनी जेन्ना आमी असले परिस्थितींत आसात, आयज घोडे आमी जाय ती आमचे लागीं पयसो आहा आमी काडटा आनी कॅरटेकर दवरता. कॅरटेकराच्या हातान घातली मागीर वासपूस पासून करिना. आज असली परिस्थिती. आनी देखून बाबणीनो जी बरेपण आमचे भेटे वरवीं वो एक फोना वरवीं आमी आमच्या पिडेस्त भावा भयणांक दिवंक जाता तें आयज आमी वाटायता. आनी ह्या वरवीं आमी तांच्या पिडेन तांच्या एकसूरपणान ते बरवासो जावंक जातालो तो आमी पयसावता, नाकारता. आनी देखून बाबणीनो आयचे दिसा आमी हो विशय नियाळटा आसतना आमी प्रयत्न करुया. वेळ केल्यार वेळ जाता. आमी तर वेळ नांव म्हणलो वेळ केन्नाच जावपाना. आनी देखून आमी जाता ते भाशेन वेळ करुया. आमच्या पिडेस्त भावा भयणांक भेट दिवया. आदी बरी म्हज्या भुरगेपणार उगडास आसा म्हाका जेन्ना गांवचो पासून घरांतलो पासून कोण बरो ना हॉस्पिटलांत आसा, आमची जाणटी वाडलोलीं घेवन आपूण वेतना आमकां भुरग्यांक पासून वतालीं. म्हणटच एक एग्जाम्पल जातालो भुरग्यांकूय एक देख जाताली भुरग्यांनी पिडेस्तांचे खबरीक वचप. आनी देखून बाबडीनो आयज असलें मन ना. आमी तर आयज वाडलोलीं असलीं आमच्या पिडेस्तांक तर भेट दिना, आमची भुरग्यांकूय आमी देख दिवंक पावची ना. आनी देखून आमी जण एकलो पिडेस्तांक भेट दिवया. आमच्या भुरग्यांकूय आमी पिडेस्तांची खबर घेवंक तांचे हाल पोद्र्यांनी वांटो घेवंक आमी शिकोया. दुसरे सुवातेर बाबडीनो जेन्ना हांव पिडेस्तांक भेट दिता तेन्ना बाबडीनो तांच्या काळजांत बरवासो उत्पन्न करता. ती घोडी आपले पिडेंत कश्टवता आसतना निराशे आसात. जाणात ती घोडी थोड्यांची पिडा गंभीर, ती जाणात तांणी साल्वासांव ना आनी उरचें ना म्हूण. पूण जरी तर हांव तांकां भेट करता तेन्ना म्हजे भेटे वरवीं तांकां बरवासो मेळटा, तांकां धीर मेळटा, तांकां नेट मेळटा. आमचे साद्या हे भेटे वरवीं वो साद्या त्या फोन कॉला वरवीं भेट नेट मेळटा जिविताक. घोडे निराशीपणां ती आसात, साल्वार जातली म्हूण आसना, पूण म्हजे भेटे वरवीं तांच्या जिवितांत जायतें बरेपण हो बरवासो धीर घोटाय हांवें दिवंक जाता. आनी देखून बाबडीनो जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी पिडेस्तां सगळें ताणें कशे भाशेन वागलो तें आमच्या शुभ वर्तमानांनी आमकां वाचूंक मेळटा. जेजू सारकी आमी जावया, कित्याक जेजू आमचो सोमी, ताच्या फाटल्यान आमी करता. दर दिसा जेजूची देख घेवया आनी आमी जण एकलो आमचें जिवीत जियेत आसतना जे भाशेन जेजून पिडेस्तां सगळे मोग अपुरबाय धीर गोठाय दिली ते भाशेन आमी आमच्या पिडेस्तांक मोग गोठाय धीर आदार आमी दिवंक ह्या मिसान बागेवंत फ्रांसीस शावेराक फुडें घालून कृपा आनी बोड आमकां जण एकल्याक मागून घेवया. उबी रावया. पिडेस्तांक भेट दितले हांव जाल्यार ही दयाळ कोरणी आमच्या जिवितांत करतले हांव जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां गरज. हे वेळार आमची मागणी स्वर्गीच्या बापा मुखार दवरुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कोश्टवतल्यांक आपले परगटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बरवासो आनी बावाट गोड करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या स्वस्थ आनी खात्या वरवीं घेवंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. वेगवेगळे कुडीचे मनाचे आनी आत्म्याचे पिडेक लागून कश्टवतात. तांणी आपले दोळे खुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बरवासो आनी बावाट मागूंक आनी जेजूच्या जिवनपणांत सोयत मेळ्ळां तें बावाटान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. जी मरणाचेर तोंडीर पावल्यात तांणी आपलो बरवासो जेजूचेर गोड दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावून
निमाणो वेळ पासून सोंसणिकायेन भावार्थान आनी बोरवोशान जिवंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी पोरामोस कोत्तेल्यांनी जेजूचे जाणवायेचेर आपलें मोन घालून आनी तांच्या सादारान कोश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवोसो वाडोवंक पेकोवणेचें दूद जावंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुळाच्या जिविताचें मोल आनी ओत समजून घेवंक फावो तें जिवीत राखतले उपाय सोदून काडूंक वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सा फ्रांसीस शावेरा वरवीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता तुका. सर्गीच्या मोगळ बापा, तुज्या आदाराचेर पातयेवन आमची कालती मागणी तुज्या फुड्यान दवरल्यान दोयीन ती स्विकार कर आनी आमकां सगल्यांक तुज्या आशिर्वादान भर. हें मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Suka fulla costa carte, el samgele cini vate, attau papa pitok tuka, udia ali soria vagra. Ece ami somor mila, tendu malum kemur bakta. Malgoria chama saroktan, misun tugedo yarbora. Ece ami somor mila, tendu malum kemur bakta. Malgoria chama saroktan, misun tugedo yarbora. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या नव्या पवित्र सभेच्या आदारान सर्वेस करून मागयो. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फॉर्मायलां ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोड दी. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं दोयेन ताका सोडयलो. ताचे उदेशी देवदूत तांचे सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखाणटा. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. Sorge, tu
हितूंत सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणीक कोरोराचें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूठ परगोटुया. तुझ्या कुर्सानी पोरोंची वोटपोणा पोरवे तुवें आमकां सोडोयली सोम्या संवसाराच्या सोडवोटारा आमची सोडवो. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुज्या पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिओ 14 आमच्या पाप सायबा, फिलिप नेरी आनी सिमियांव आमच्या गोवडी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडूय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून मागता. आंकवार मारी देवाची मै सांगती भाग्यवन तुजे चपोती भाग्यवन दोरमतांक आनी सोर खळी तुका मानवल्या हांव त्या सगल्या भक्तां बरोबर सस्तें सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्याच सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सुरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन दीर्घ घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचीच चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तांडणीत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो भाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्म दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी
तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवी आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे श्री संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपुल्यान ती सोगली आमी सुभागी. कातोलीक धर्मांत जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणीच कम्युनियांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए. Duce pokor magna dziwi, nabor Jezu, ani potwi. Duce pokor magna dziwi, nabor Jezu, ani potwi. Jesu puna casa, tela monti, tela vine, canto lolo, ruka canto, migor lolo, curisato, duce pokor magna dziwi, nabor Jesu, ani potwi. Duce pokor magna dziwi, nabor Jezu, ani potwi.
जावन आसात तूं जावन आसात ओरोड्यांतलो स्वारीक माना दिवपोचेचो उज्या काबो Izraelaचे कोळपा उदो तुझे पोगोर मागता जिवी नाबो जेजू आनी पोदवी तुझे पोगोर मागता जिवी नाबो जेजू आनी पोदवी Maka tuci goros Suke zomem zosze udok Ucia jak bolbis lecze Jotrak zulun polu becze Tuci pokor makna dziwi Na Bożecu Ani podvi, tuđe pokor makna živi, na Božezu, ani podvi. सगळीं आमी आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपण सांबाळुया काळजांत शेवलोल्या जेजूचे आसणे अनुभवुया ताका आमी आमचे दिनवास दिवया प्रार्थुया सोर पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलें तुज्या मोगाची विंगेंतलीं आनी आमच्या भाव भयणाच्या एकवटांतलीं वेगळीं सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया जेजूचे नांवी सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून या जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा आयची मिसाची भेट समोर उमलेल्या आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या फादर एडवर्ड कोस्ता हांकां आमचे दिनवास तशेंच आयचे सेवाधर्म आनी गायनाची मांडवळ करतल्यांक आमी दिनवासता आयज बागेवन फ्रांसीस सावेराचो नोवेनाचो तिसरो दीस दिसपोट्या मिसांचो वेळ 6 वाजता 7:15 8:30 9:15 11 सकाळचे आनी 3:30 5 o'clock आनी 6:15 इंग्लीश मिस सांजेचे ह्या मिसांत वांटो घेतलेल्या एसोसिएशन ऑफ सिनियर सिटीजन्स ऑफ कलांगूट हांकांय आमचो दिनवास कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता तशेंच म्हज्या धाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 वाजता तुमी बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना तुवें आमचे दियाक्न भाव आसतले तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता दूर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची बोजवण जाता
तुमी जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेंत भोक्तीपोणीन भाग घेतलोल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस तोलांतोरी भावा भयणां पासत भेटयल्ला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयल्लो दीस. 3.5 वरांचे मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणें आसतलें. हे बाबतींत तुमकां वेहिकल पास जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत मेवतले. 29 सगळ्या याज्ञिकांक आनी धर्मीक भावाक भेटयल्लो दीस. त्या दिसा याज्ञिक आनी धर्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतोर धर्मीक जोमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचे मीस आसचे ना. जोमात सोमतोच मीस जातलें 12:15 PM. 29 12:15 PM मराठी मीस आसतलें. सा फ्रांसीस शावेराचे मागणें. बागयोन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे अवत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोतीन ते साक्षी पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाखाणटा. आमेन. फेस्ताच्या दिसाक मिसांचो वेळ हे पुरी. सकाळचे 3:45, 5, 6 o'clock, 7:15, 8:30 आनी 10:30 वाजता पोरबेचे मीस आसतले. 12:15, 3:30, 4 o'clock, 5 o'clock आनी 6:15 इंग्लीश मीस. फुलां भेटोवंक व फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता.
तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवचो. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसाक कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरोयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रवासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी.
test, check, mic test, check. Check, mic test. Check, mic test, check. Check, mic test. Check test 1. Check. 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 Test mic test. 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 Test mic test. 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 Test mic check. Test. Check. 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 Mic. Check. Check.
Dear brothers and sisters, in a world where pain and illness can often bring isolation and fear, our presence becomes a powerful sign of God's love and compassion. The theme for today's Mass is Let our visits to the sick enkindle hope in their life. Visiting the sick is more than just an act of kindness. It is a ministry rooted in the heart of the gospel. Today's day is dedicated to the sick. Pope John Paul II, in his letter Salvifici Doloris, reflects deeply on the mystery of human suffering in the light of Christ's life, especially his passion and cross. Let us open our hearts to the consolation of God, who does not abandon his people in their suffering, but embraces them with mercy, hope, and love. भावा भयणीनो, कोश्ट, दूख आणि पिडा सोंसतले ह्या संवसारांत एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकुतीची उद्वेदाक बोरवासो दितेली गुणां. आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितांत बोरवाशाची कीट Papsal Juan Paulo II, Salvifici Doloris, आपले 20 चिटीन मनशाचे कोश्ट जेजूच्या जिवितांत, कोश्टान आनी मरणान उडोवंक घुसकायता. पिडा हो कोश्ट एक निर्भाग न्हय, ती सोबार पावटी देवाची कर्तृत्वां पुरगटूंक एक भोव उपयोगी हातयार. तर ह्या मिसाचे भेटेन तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी भरवासो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावं खोतखोत्यान मागूया.
संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका दिसा फांतोरू देताना काळजांतले हे उद्गार सोडटा आयच्या दिसा जेसूर बुसो तुका दुनिया ते भेटोयता संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका तुका बोरीत आसता तेन्ना म्हजे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोतोला कितें करचें दुनियाचेरूच पातयेवन रावचें संकोष्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रोत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रोत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं भावा भयणीनो कोश्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकुतीची पोदवेदार बोरवांचो दितेली खुणां पिडेवंतांक आनी कोश्टवतल्यांक भेट करप म्हणल्यार एक दयाळ कोळणी ही कोळणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा कोश्टवतल्यांक पिडेवंतांक पेकोवणी बुजवण आनी बोरवांचो दिवंक आनी तांचो बावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें जेन्ना आमी कोश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता मिसाचे बेटेक तयार जाताना सांव फ्रांसीस शावेराच्या मोजोतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवांचो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक कोतकोत्यान मागुया ही आयकल्लीं उतरां आमच्या मनांत धरून हे मिसान फावो ते भाशेन वांटो घेवंक आमी तयार जावया आनी सबार फावटी आमचे दूख पिडा आयल्यात तेन्ना आमी निराशी जाल्या जायते फावटी बोरमोसो आमी सोडून दिला दुसऱ्यांक कश्टान आसतना घडये भेट दिवंक पावंक नात वा तांच्या गरजांक आमी पावंक नात ही सगळीं पातकां आमच्या मनान हाडून खालते काळजान दूख धरून देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसणे आमकां मागून घेवया हांव पातकी सोद पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोबड अपराध हे पासत बागीबोन सदांच सांकवार मेरेक
सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमचे सोण एकल्याचें जिवीत, आमचें सुख दूख, आमची पिडा भलायकी आनी खास करून जायते जाणां पासत घडये भाग्यवान फ्रांसीस शेवेराच्या मजतीन आमी मागूंक आयल्या. हे सगळे आमी ओगीच रावन देवाक उबारुया. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मय पासान फावो करताय तें आत्मीक अकोत आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेकांनी ह्या पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमचीं काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी उर्बेवंत कर. हें आमी मागता आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभर चलयता सासणाच्या सासनाक. दानियल प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. बाल्ताजार राजान आपले उंचकुळीच्या मनशांक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी ताच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सरदारांनी आपल्या पोतींनी आनी आपपोतींनी पियोवचे खातीर नाबुकडजोराना ताच्या बापायन जेरुसलेमच्या मंदिरांत सावन लूट मारून हाडलोली ती भांगराची आनी रुपयेची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुसलेमच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्नानांतली लूट मारून हाडलोली भांगराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतींनी आनी आपपोतींनी सोरो पियेली. ती सोरो पिवन आपल्या भांगराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोखणाच्या, लाकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तांणी वाखाणलो. अवचीत एक मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडली आनी नीट दिव्यास्ताना फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुनरेचेर बरोवंक लागली. आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडलो. राजा दवफूल जालो आनी हुस्क्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दील जाले आनी ताच्यो दिंब्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुडें दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांत हांव जुदेव निर्वाश्टी बरोबर दानियेल म्हूण हाडलोलो तो तूं म्हूण?
भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सवे आसा म्हूण हांवें आयकलां, आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापांची जानवाय सगल्यांक दिसून आयल्या म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान स्वप्नाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचशी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळें न्हेसोवन आनी तुज्या गळ्यान एक भांगराची सोरपोळी घालतलो, आनी राजान तूं तिसऱ्या पावण्यार आसतलो. दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनयाचे तुवें परिक्षा केली, ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुज्या मुखार काडली आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार तुज्यो पोतिनी आनी आपपोतिनी पियेली. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच सजमो ना, त्या भांगराच्या आनी रुप्याच्या, पितूळच्या आनी लोखणाच्या, लांकडांच्या आनी फातरांच्या देवाक तुवें वाखाणली. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्याच हातान सांबाळटा आनी जाचे सुवादीन तुज्यो वाटो आसात, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक ना. हेच पासत ताणें हो हात धाडलो आनी ह्याच हातान उतरां बरयल्यांत. बरयलोलें आसात तें हें: मेने मेने तेकेल आनी पाशी. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने म्हणजे देवान तुजे राजाचे दीस मेजल्यात आनी तूं शेवटाक पावल्या. तेकेल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखला आनी तुज्या वजनाक उणाव आसा. पाशी म्हणजे तुज्या राज दोशी करून मिद्यानी आनी पारशी लोकांक दिला. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जातलो, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. सगळीं म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. सूर्य आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणतात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. मळबाच्या नखेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. पावसा पावसा, दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. वाऱ्या वाऱ्या, पावणा झगडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. उज्या उज्या, दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. हिनवा हिनवा, गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणांक. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak, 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 sorvesporak soy, soy. सोमी म्हणटा, मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुमकां जिविताचो मुकूट दितलो. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak soy, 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 soy. Sorvesporak, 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 sorvesporak soy, soy.
सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले, तुमकां देवस्थानाचे आदीं करून बोणकुणीन घालून राजा आनी राजपाल्यांच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां दुमाळो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटच कसो पोर्तिपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हण गोड मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी दाणवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्या सगल्या दुस्मानां कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरीं दायरीं, इश्ट मित्रां तुमकां धरून दितलीं आनी तुमचे भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगलीं तुमचो दुवेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे तिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या मोगाल भावां भयणीनो, एक वस्तोरी दुयेंत पडली. स्ट्रोक येवन तिचे पांय धरले. घरांत आसलेल्या सगल्यांक जायती दूख जाली. जायते दोतोरांगेर तांकां घेवन गेली. जायते कोश्ट त्रास तिका बरी करूंक तांणी काडले. जायते प्रयत्न केले उपरांत गोमन आयलें की ती बरी जावची ना, तशीच उरतली. जायती भाटां बेसां तिका आसलेलीं आनी ह्या भाटान जायतो लोकूय रावतालो. आपल्या जिवितान घोडेक जायते पावटी तिणें तांकां त्रासूय दिलेले. आनी ती दुयेंत जाला ती पळोवन जायतो लोक म्हणोंक लागलो, देवान घोडेक तिका खास्त लायल्या. तिचेर आमचे शिराप तिका लागल्यात. घरांत वावुरतालीं तीं जांकां तिणें दूख दिलेली तिवूय आपल्या मनांत असलींच चिंतनां घेवन रावलीं. कोरेजमाच्या दिसांनी ही वस्तोरी एका रितीराक वचूंक भायर सरली आनी आपलो कुटूंब आपल्या फॅमिली सांगाता वेता आसतना घोडेक तिच्या मनांत आसलेलें हे रितीराक वचून हांव बरी जातली म्हणून. आनी ताका लागून व्हीलचेअर जें आसलेलें घेन आसतना हे रितीरान तिणें वांटो घेतलो. ती भायर सरता ती पळोवन लोक म्हणटालीं, पळयात आतां रडोन कसलो फायदो, देव तिका पावतलो काय. कांय दिसां उपरांत जेन्ना रितीर जावन ती परत आयली, परतून लोक आपल्या घरांनी आपली तोकली भायर घालून पळोवंक लागलो, चलोन येता काय ती. पूण अशें घडोंक ना. ती परती आपल्या व्हीलचॅराचेर बसून आपल्या घरांत गेली. लोक परतून म्हणोंक लागलो, खरेंच घोडेक तिका देवान खास लायल्या आनी तिची पिडा बरी जावंक ना. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, जेन्ना ह्या वस्तोरेक हांव भेटलोलो ती अशें म्हणटाली, फादर म्हज्या जिवितान हांवें जायतें वायट केलां म्हाका खबर आसा. आनी जेन्ना हें दुयेंस म्हज्या जिवितान आयलें म्हाका म्हजें पातोग कळोन आयलें. हांव म्हजें पातोग रोडली आनी काळजांत एक आशा घेवन हे रितीरान वांटो घेतलो की हांव घोडेक बरी जातली आनी म्हज्या पांयार चलून येतली. कित्याक म्हाका लोकांक दाखोवंक जाय आसलें की हांव पातकीण न्हय, म्हाका देवान खास लावंक ना. हें दुयेंस कित्याक आयलां म्हाका खबर ना. तरी आसतना
म्हाका बरी जावंक जाय आसली. पूण देवान म्हाका दुसरी शिक्षा दिली. देवान म्हाका सजमायली की तुजें बरेपण तुज्या कुडीच्या बरेपणाचेर आटापलेलें ना, पूण आत्मीक बरेपणाचेर आटापलेलें आसा. आनी आयज हांवें जाचे म्हजेर वायट केलां तांकां बरें करूंक सुरवात केल्या. जायते जाणांक जाणीं म्हजेर वायट उलयलें तांकां हांवें बक्षिल्यांत. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, एक प्रश्न तिच्या जिवितांतल्यान नदर मारल्यार आमच्यान विचारूंक जाता तो हो: ती घोडेक बरी जावंक ना, ती कोणाच्या भावार्थाक लागून बरी जावंक ना? तिच्या अनभावार्थाक ओ पातकी जिविताक लागून, वो सरभोंवतणी आसलेल्या लोकांच्या भावार्थाक लागून, जो भावार्थ तिच्या पातकी जिविताचेर चड आसलेलो पूण देवाचे कृपेचेर आसूंक ना. प्रितीच्या मोगाळ भावां भयणीनो, आयज पिडेंत आसलेल्यांक कोश्ट सोंसतेल्यांक भेटयलेलो दीस आमी मनयता, तांचो आमी उगडास करता. आनी कोश्ट आनी दुयेंस हो पिडा सगल्यांच्याच जिवितान येताच. आमकां कोणाकूच ती सुटना. जायते वेगवेगळे तरेन ती आमच्या जिवितान भितर सरता. थोडी आमी जल्मांत येतनाच घोडेक ओस्कोत आनी दुयेंत जावन येता आनी जिवीतभर हें जिवीत कोश्टाचें आमी सारता. दुसरी घोडेक उपसयोगाक लागून वा दुसऱ्या कारणांक लागून पिडेंत पडटात. तांचो कांय गुन्यांव आसूंक ना, दुसऱ्यांक लागून तांचेर हे कोश्ट आयलेले आसात. थोडी घोडी दुसरी आसात ती घोडेक तांचे चुकीक लागून ती ह्या वायट परिस्थितींत पावलेली आसतात. घोडेक गुंगी वखदां घेवंक सोऱ्याक लागून आपले कुडीची पर्वा करूंक ना म्हणून घोडेक आतां दुयेंत पडटात. आनी निमणे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, घोडेक आमची कूड ओस्कोत जाता, जाणटे पिरायेर पावल्ली आसा म्हणून आमच्या जिवितान दुयेंस, पिडा वो कोश्ट येतात. हे कोश्ट आयले म्हणून देवान आमचेर खास्त लायली अशें न्हय. ही आमच्या जिविताचो एक भाग जावन आसा. आनी जोरी तर हें स्वत आमी सजमलीं जाल्यार जेन्ना पिडेस्तांक आमी भेट दिता आमचें मन आमी तयार करूंक पावतलीं. कित्याक जेन्ना आमी पिडेस्तांक भेट दिता कसल्या मनान आमी तांकां भेट दिवंक जाय काय? ही पिडा तांचेर आयल्या पयले सुवातेर आमी त्या जाग्यार वेता आसतना नितीदार कशी वेची न्हय. डू नॉट बी अ जज वेन यू विजीट अ सीक पर्सन. ताचे कोश्ट ताका खबर आसात. कोणाकूच कोश्टान पिडेन रावंक नाका. सगल्यांक बरी जाल्लीं जाय. पूण त्या वेळार वचून जरी तर त्या मनशाक सांगलें तुज्या पातकाक लागून हें घडलेलें आसा, तुज्या पुर्वजांक लागून हें घडलेलें आसा, तुज्या फामिलीक लागून हें घडलेलें आसा, कुठं तुजो भावार्थ उणें जाला म्हणून हें घडलेलें आसा, ही नीत करूंक आमकां परवानगी कोणें दिल्या काय? प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, त्या कोश्टाच्या वेळार त्या मनशाक ही उतरां फावो न्हय. दुसरे सुवातेर जेन्ना आमी कोणूय पिडेंत आसता तांकां भेट करूंक वेतात, आमी दोतोर जावची न्हय. जायते फावटी हांवें पासून अनुभवलेलें आसा. कोणूय पिडेंत आसा, 100 जाणां वेतलीं, थंय 100 जाणां आपलीं वखदां सांगतलीं. ताका दोतोरान वखदां दिलेलीं आसात. ताच्या पिडेचो इलाज चलता. हे वखदांचेर विस्वास दवरून तो आपल्या जिवितान ती आपल्या जिवितान हे कोश्ट काडटा. जायतीं जाणां जेवणा म्हूण चड वखदां तांच्या जिवितान. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, सगळें सोंसता आसतना जेन्ना तूं वचून तुजीं वखदां दिता, कितें सांगूंक सोदता? दोतोरा कडेन चड जाणवाय तुका आसा काय? त्या मनशाक तें आयकूंक बरें दिसता काय? दर एक मनीस ताका भेटूंक येता, घोडेक ताच्या तकलेचेर भार वो आपल्याक आनी कितें सांगतलो. आनी घोडेक ताचे फामिलींत आसा ती तांचें आयकून ताचीं वखदां वाडयत आसतात. हे दुयेंत मनशाक, पिडेंत आसलेल्या मनशाक हें फावो काय? तिसरे सुवातेर मोगाळ भावां भयणीनो, जेन्ना आमी पिडेंत आसलेल्या मनशाक भेट्टा, देव कशी वचो नाकात. जेन्ना हांव म्हणटा देव कशी वचो नाकात म्हणून ताचो फुडार आमी थारायता, ताचो फुडार आमी करतलीं. अशें तुवें केलें जाल्यार तुज्या जिवितान अशें घडटलें, हें तुवें केलें जाल्यार तुज्या जिवितान अशें घडटलें. ही फुडाराची भासावणी दिवंक आमकां देवान आपयल्यांत काय?
तर प्रितीच्या मोगाळ भाव आमी जेन्ना पिडेंत आसलेल्यांक भेट करूंक वेता कसल्या मनान वेची. पयले सुवातेर तांची पिडा सोजमूंक, तांची पिडा आमच्या काळजांनी ताची दूख धरून त्या मनान आमी तांकां भेटूंक जाय. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां बालताजर हो राजा आपल्या बापायचे नाबुकदनेजार ताणें देव मंदिरांची चोरून हाडलेली आयदनां आपल्या समोरमांक वापरता. तांची पवित्रताय तो विसरता. जेन्ना ह्या मनशाक आमी भेट दिवंक वेता उगडास दवरया मोगाळ भाव आमी सगळीं देवाची रोचना आनी ताचे रोचने वरवीं आनी भोव करून क्रिस्तांव जे आमकां बावतीस दिल्लो आसा, आमकां साक्रामेंट दिल्ले आसात, ताचे वरवीं आमची कूड पवित्र जालेली आसा. आनी ताका लागून दर एक मनीस जो दुयेंत आसूं वो बरो आसूं तो पवित्र. आनी जेन्ना आमी ह्या मनशांक भेट दिवंक वेता ती पवित्रताय आमी विसरोंक फावो न्हय. ताची पातकाची जोड्डी, ताची पातकाची फारीकपण तो देवा लागीं दितलो, ते आमकां पडोंक ना. आमी वेता ती पवित्र कूड, तो पवित्र मनीस म्हणून वेता, ती देवाची रोचना म्हणून वेता. ह्या गरजेच्या वेळार, आकांताच्या वेळार, दुखीच्या वेळार तांकां आमी सांगात दिवंक वेता. दुसरे सुवातेर मोगाळ भाव भयणीनो, हें कित्याक घडलां? जायते फावटी जायते दुयेंसांक आमकां सोजमणी मेळना. आनी सोजमणी मेळना म्हणटूच आमकां जाय तें चिंतून थंयसर आमचीं चिंतनां घालूंक फावनात. जुवांवाच्या शुभ वर्तमानान 9व्या आवास्वरान अशेंच घडलें. जेन्ना हो कुड्डो भुरगो जेजू मुखार हाडलेले, जेजूच्या शीस जेजूक विचारतात कोणाच्या पातकाक लागून हो कुड्डो जल्मलो. आनी जेजू म्हणटा कोणाच्याच पातकाक लागून न्हय, पूण ताका मोहिमा, देवाक मोहिमा मेळचे खातीर. प्रितीच्या मोगाळ भाव भयणीनो, जोरी तर एक मनीस पिडेंत आसता, कोश्टांत आसता, देवाक कशी मोहिमा मेळोंक जाता? मोहिमा मेळटली जे वरवीं आमी त्या मनशाक लागीं वेतलीं, त्या मनशाक पवित्र म्हूण सोजमतलीं, आमच्या जिविता वरवीं घोडेकता मागण्या वरवीं ताका आमी कुरपा दितलीं, ताका ताच्या कोश्टांत सांगात दितलीं. प्रितीच्या मोगाळ भावा भयणीनो, जोरी तर आमी अशें केलें जाल्यार तेन्नाच त्या मनशाक बोरवसो फावो जातलो. नाजाल्यार निराशीपण ह्या मनशाक आमी दिवन वेतल्या. तर आयच्या दिसाक नियाळ करुया. कितले फावटी आमी ह्या लोकांक, ह्या मनशांक आमी पवित्र म्हूण मानल्यात काय? कितले फावटी घोडेक आमी तांची नीत केल्या काय? कितले फावटी घोडे आमी देव जावन तांकां सोजमणी दिवंक गेल्यात काय? आयज नियाळ करुया. भाग्यवान मादर तेरेजा जेन्ना पिडेस्तांची सेवा करताली ती म्हणटाली तांच्या जिवितान हांव जेजू पळयतां, तांच्या रुपान हांव जेजूक वळखून घेता. आयज आमच्या घरांनी, आमच्या शेजाऱ्यांक, आमच्या वाठारांत जीं पीडीत आसात तांचो उगडास करुया. आनी तांचे खातीर मागतना तांच्या मुखामोळांत आमकां जेजूचें रूप पळोवंक ह्या मिसाच्या बलिदानांत कृपा आनी बोळ मागून घेवया. आमेन. म्हाकाच्या बाबा भयणीनो, सगळीं आमी उबी रावया. आमच्या जिवितान कोश्ट पिडा येतात तेन्ना देव खास लायता अशें न्हय. देव आमचो मुख कोत्ता, देव आमकां बक्षिता, देव आमच्या सांगाताक आसा. असली कल्पना आमी मनान धरून आमची पिडा कोश्ट देवाक उबारूंक आनी दुसरे कोश्ट वतात तांचेय कोश्ट सजून घेवंक तांकां आदार दिवंक आमकां फावो कर म्हूण आमकां आदार दी म्हूण आमची मागणी कोतकोत्यान देवा मुखार आमी घालुया. पवित्र सोबेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कोश्टवतल्यांक आपले पोरगोटणे, उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक, तांचो बोरवांसो आनी भावार्थ गोट करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्या वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया.
बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. वेगवेगळे कुडीचे मोनाचे आनी आत्म्याचे पिडेक लागून कोश्टवतात तांणी आपले दोळे खुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत बोरवांचो आनी बावार्थ मागूंक आनी जेजूच्या जिवंतपणान जोईत मेळ्ळां तें बावार्थान आनी सोंसणिकायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. जी मरणाचेर तोडणीर पावल्यांत तांणी आपलो बोरवांचो जेजूचेर गोठ दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावंक पूण जेजूचेर आपले दोळे लावून निमाणो वेळ पासून सोंसणिकायेन बावार्थान आनी बोरवाशान जिवंक बापा लागीं मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी परमोस कोत्तल्यांनी जेजूचे जाणविकायेचेर आपले मोन घालून आनी तांच्याच आदारान कोश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवांचो वाडोवंक पेकोवणेंचे दूत जावंक बापा लागीं मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. आमच्या राजकी आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुलाच्या जिविताचें मोल आनी ओर्थ समजून घेवन फावो ते जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सान फ्रांसीस शावेरा वरवीं मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूट कोर. एक घडी बरोगीस रावन आमचें जिवीत आमचेंच कोश्ट दूख दुयेंसां पिडा आनी आमी मागूंक आयला तांचेय आमी देवाक उबारुया. बोम मोगाळ बापा तुजो पूत ह्या संवसारांत आयलो आमकां सोडवण दिवंक आमचे बोलिके ताणें आपल्याचेर घेतल्यो ताच्या घायांक लागून आमचे घाय पेकले हिंगांतल्यान ती आमची मागणी तुज्याच पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान तुजी कशी जाल्यार शांती पावय. आमची दुयेंसां येतात तेन्ना कोश्ट येतात तेन्ना आमी निराशी जायना सांग पूण बरोवसो आमचो गोट धरून तुजेरूच पातयेवन तुजी कशी जाल्यार आमची दुयेंसां बरी कर तुजी कशी जाल्यार आमचे कोश्ट आमचे कुरीस मोगान व्हरूंक तुज्या भाशेन आमकां तुज्या पुता भाशेन आमकां तुजो आदार दी आमी मागता तेच क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Costagate, pensangele cine vate, partea bapa beton tuca, undia ani soria vanga. Hece ami subur pita, petu manul ke murmata. Margoria chama sarokta, mislutu gedoya.
देवाचे आम्ही समोर पिता ते तू मागून घे म्हूण मागता मागोड्याच्या मासा रोखतात मिसळून तू घे गोया पोळ्या म्हज्या बाबा भयणीनो म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात शुभेच्छा देवाक सर्वेस्वर मानून घेवंक देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुज्या मानांक भेटोवंक फॉर्मायलाय ती पवित्र देणी मोबायलायन मानून घे तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानशाक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बळ दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो प्रितीन तुवें मनशाक रोचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं दयेन ताका सोडयलोय ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाकाणटात तांचे सांगातीक आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता Bolia tuja wojskowa Usorgi tuka soj Sorbe sporače navi Jedna taka soj Usorgi tuka soj बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूढ परगटुया सुमया जेजू आमी होडो खाता आनी एकासितले पियेता तितलेच पावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुजे मरण करता बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता
आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. लिओ आमच्या भाग्यवान बापा, फिलीप आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या यात्नीक वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोड जोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवा माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन दोर्म दुता, बागेवन जुजे वाज, बागेवन सा फ्रांसीस शावेर आनी सूर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाताक, त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापाक सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजून आमकां मागणें शिकयलां, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं म्हणून. तुजें राज आमकां येवंक, मोगाचें राज, भोगसण्याचें राज, सेवे चाकरेचें राज हेंच करूंक आमकां शिकय आनी गुरपा दी म्हूण हेंच मागणें खतखत्यान सगळीं बरोबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरपंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशें परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोमियांची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. असतो जेजू आमच्या खातीर ह्या संवसारांत आयलो, आमच्या खातीर कश्ट मरण सोंसलो आनी पुनोवन जिवन जालो आमकां नवो बरवंसो दिवंक. ही देवाची शेली संवसाराचें पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणांगा पयल्यान ती सुभागी. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिजमाचो संस्कार घेतला, फकत ताणीच कम्युनियाव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Holy Catholic Church may kindly come forward to both sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतले आहे
त्यानेच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे। जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए। Gesù maka tuji goros, suke somni soše udo, Ucha vivia polvi izleče, Jodrak solom bolu beče, Tuče Bogor makna živi, Na Bož Jezu, ani podvi, Tuče Bogor makna živi, Na Bož Jezu, ani podvi. Tau Jesu puna karsan, Tela ponti, tela vine, Catulolo ruka kando, Vigololo curisando, Tuce Bogor magna živi, Na Bož Jezu, ani podvi, Tuce Bogor magna živi, Na Bož Jezu, ani podvi. Jesu maka tu zau nasai, Oroniat lo swadik mana, Diu pulciso uja kambo, Izraela ce corpa udo, Tuce Bogor magna živi, Na Bož Jezu, ani podvi, Tuce Bogor magna živi, Na Bož Jezu, ani podvi. प्रार्थूया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या दयाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्याय. तुजे मोगाचे वेंगेंतली आनी आमच्या भावा भयणीच्या एकवटांतली वेगळी सोदूंक कधीच आमकां निर्मू नाका. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता वरवीं. मातशें बसुया. आयची मिसाची बॅट समोर म्हणल्यार फादर फ्रांसिस्को फर्नांडीस आमकां आमचे दिनवास तशेंच आयच्या सेवा धर्माचो आनी गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमी दिनवासता. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 3रो दीस. दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 6 o'clock 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 मिस इंग्लिशींत. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचे 5:30 ते 11:30 वाजता आनी सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचून येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक
भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30 वाजता. तुमी सान फ्रांसीस शावेराच्या रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक्न भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची बोजवण जाता. थंय तुमी जेजू सांगा भेटेंत भोक्तीपणीन भाग घेतलेल्यात तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थलांतरी मायग्रंट्स हे आमच्या भावा भयणांक पासत भेटयला. आयज पिडेस्तां पासत भेटयल्लो दीस. 3:30 वरांचेर मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणें आसतलें. हे बाबतींत तुमकां वेहिकल पास जाय जाल्यार बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत मेवतलें. 29 सगळ्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयल्लो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धर्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतर धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचें मीस आसचें ना. जमात सोमतोच मीस जातलें 12:15 PM. 29 तारखेर 12:15 मराठी मीस आसतलें. आमचे दिनवास फादर पॅट्रिसियो आनी सगळे ताचे वांगडी टीम मेंबर्स हांगासर बरे भाशेन वावर करतात. तांकां आमचे दिनवास आनी शाबासकी आनी आमकांय सोयीक दिलो देखून हांगासर मीस भेटोवंक. आमच्या डिनरीचे सगळे पाद्री आपल्या फिरगोसकारांक घेवन आयल्यात आनी आपली जबाबदारी तांणी सगळ्यांनी बरे भाशेन पाळली. तांचेर आनी आमा समाजतांचेर भाग्यवान फ्रांसीस शेवराचे मजतीन देवान आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो आनी आपल्या कृपेन भरून आमच्या पिढी शिडी वेळार त्याच देवाचेर भावाक धरून आमकां आदार दिवचो उबी रावन आमी आशिर्वाद घेवया. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. निसोड पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचें वडपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोषान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमच्या पासत तुजी विनोती मागता. जोण एकल्यान आपणाक जाय तें हांगासर मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात असले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता. आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन. Tuci kuru goya shara, tuci sizucia soinica, soda soitico concur maca. Tuci sizucia soinica, so
फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे परी सकाळची 3:45, 5 6 7:15, 8:30, 10:30 पोरबेचे मीस आनी 12:15. त्या उपरांत सांजेचे 3:30, 4 o'clock, 5 आनी 6:15 इंग्लिशे मीस. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बाजिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काश्या वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसाक कळोवचें. डिसेंबराच्या 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरोवणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रवासो. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी.
check, check. Mic check. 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 Check test. Check test. Check. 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 Check.
Dear brothers and sisters, in a world where pain and illness can often bring isolation and fear, our presence becomes a powerful sign of God's love and compassion. The theme for today's Mass is Let our visits to the sick enkindle hope in their life. Visiting the sick is more than just an act of kindness. It is a ministry rooted in the heart of the gospel. Today's day is dedicated to the sick. Pope John Paul II, in his letter Salvifici Doloris, reflects deeply on the mystery of human suffering in the light of Christ's life, especially his passion and cross. Let us open our hearts to the consolation of God, who does not abandon his people in their suffering, but embraces them with mercy, hope, and love. भावा भयणीनो, कोश्ट, दूख आनी पिडा सोंसतले ह्या संवसारान एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दिवीक मोगाची आनी काकुतीची उद्वेदार बोरवासो दितेली कोणाक आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितान बोरवाशाची खीट Papa João Paulo II, Salvifici Doloris, आपले 20 चिटीन मनशाचे कोश्ट जेजूच्या जिवितान कोश्टान आनी मरणान पुळ्यो कुसकायता पिडा वो कोश्ट एक निर्भाग न्हय ती सोबार पावटी देवाची कर्तृत्वां परगटूंक एक भोव उपयोगी हातयार तर ह्या मिसाचे भेटेन तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी भरवासो दिवपी मुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावं खोतखोत्यान मागुया
बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भावा भयणांनो, कोश्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकुतीची पदवेदार बोरवोसो दितेली खुणां. पिडेवंतांक आनी कश्टवतल्यांक भेट करप म्हणल्यार एक दयाल कोडणी. ही कोडणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कश्टवतल्यांक पिडेवंतांक पिकोवणी बुजवण आनी बोरवोसो दिवंक आनी ताचो बावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे भेटेक तयार जातना सांव फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवोसो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावं खोतखोत्यान मागुया. सगळ्यांक तुमकां फादराच्या आनी म्हज्या नांवान मागीर मोगाचो येवकार हे मिसाच्या बलिदानांत. आतांच आमी सुरवातेचीं उतरां आयकल्यांत. आयज कितें भाशेन पिडेस्तां पासत भिटवलेलो दीस. नव्यानांत आमी पिडेस्तां पासत आमी मागतल्यो बरोवशाची कीट तांच्या जिवितांत पेटोवंक आमकां आदार आनी कृपा देवा लागीं आमी मागता. तर आमची पिडेस्त भाव भयणां जावं आमच्या गांवांत जावं आमच्या आख्ख्या गोंयांत वा आख्ख्या संवसाराक जीं कश्टवतात तरेतरेची पिडा सोंसतात तांकां आमी आमच्या मनांत हाडुया आनी तांकां देवाची खुशी जाल्यार देवान तांकां पेकोवणी दिवंक आनी घोटाय दिवंक आपल्या कोश्ट सोंसून व्हरोंक बळ दिवंक ह्या मिसांत मागुया. जायते पावटी गोडे आमी तांची बेपरवा केल्या. आमी तांकां भेट करूंक ना. तांचें दूख आमी आयकूंक विसरल्यो. ह्या पासत देवा लागीं बोगसोणी मागून म्हणुया. हांव पातकी स्वर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कुणी हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेन सदांच सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सवेस्पराक देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. स्वर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. बो मोगाळ बापा, तूं मय पासान फाव करताय तें आत्मीक ओकोद उदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओतरेकांनी हे आमचे पवित्र रितीचो आमी फळ काडचो म्हूण तुजी खोशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चडान चड बोर आनी उर्बेवंत कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवड चलयता सासणांच्या सासना. आमेन. दानियल प्रवादाच्या पुस्तकावेलें वाचप. बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुलेच्या मनशांक एक जेवण दिलें.
1000 लोक जेवणाक आयलो आनी ताच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सरदारांनी, आपल्या पोतिनींनी आनी उपपोतिनींनी पिवचे खातीर नाबुकोडनोजोरान ताच्या बापायन जेरुजालाच्या मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोली ती भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुजालाच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्थानांतली लुटून हाडलोली भांगाराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी सोरो पियेलीं. ती सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगाराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोखणाच्या, लाकडाच्या आनी फातराच्या देवाक तांणी वाखाणलो. ओचीत एका मनशाच्या हाताची बोटां दिश्टी पडलीं आनी न्हीद दिव्या स्थाना फाटल्यान राजमहालाच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागलीं आनी बरयलोलो तो हात राजाक दिश्टी पडलो. राजा धवो फूल जालो आनी हुस्क्या बोरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दिल जाले आनी ताच्यो दिम्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुडल्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतावन जुदयेक निर्वासितां बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं मू? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बूद आनी गिन्यान आनी अजापाची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यात म्हूण हांवें आयकलां. तुज्यान स्वप्नाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचशी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळे आंगोस्त न्हेसयतलो आनी तुज्या गळ्याक एक भांगाराची सोरपडी घालतलो आनी राजान तुका तिसऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियल राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय फोडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनया तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार हाडलीं आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार, तुज्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी पियेलीं. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच समजोय ना त्याच भांगाराच्या आनी रुपयाच्या, पितूळच्या आनी लोखणाच्या, लाकडाच्या आनी फातराच्या देवाक तुवें वाखाणले. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातान सांबाळटा आनी जाचे सुवादीन तुज्यो वाटो आसात त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्याच पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हीं उतरां बरयल्यांत. बरयलोलें आसा तें हें, मेने मेने तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो, मेने म्हणजे देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी तें शेवटाक पावयलां. तेकेल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखला आनी तुजे वजनांत उणाव आसा. पार्सीन म्हणजे तुजें राज दोशी करून मिडियानी आनी पारशी लोकांक दिलां. देवाचें उतर हें. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. सुर्या आनी चंद्रिमा सोरेस्पराक वाखाणटात. तुका मोहिमा दियात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. मळबाच्या नोकेत्रांनो सोरेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासनाच्या सासनाक. पावसा पावसा, दवा दवा,
सोरेस्पराक वाकणात ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. वाऱ्या वाऱ्या पवना जोडप्या सोरेस्पराक वाकणात ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उज्या उज्या दोगा दोगा सोरेस्पराक वाकणात ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणा. हिनवा हिनवा गोरमे गोरमे सोरेस्पराक वाकणात ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उद्गार. सोर पदवेदार देव, तुजी कर्तृत्वां कितलीं अजापांची. सोरेस्पराक जोय. Survespor तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसू. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ पोर्तोमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळे, पूण हें सगलें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतलो. तुमकां देवस्थानाचे आधीन करून बोणकोणींत घालून राजा आनी राजपाळ्याच्या फुड्यांत ओडून व्हरून तुमकां दुमाळो दितले. स्वताची गोबाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटूच कसलो परतीपाळ करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचें न्हय म्हूण गोट मनांत दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की ती आड्डूंक आनी तिचेर परतून उलोवंक तुमच्यान सगल्यान दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय, भाव भयण, सोयरी दायरी, इश्ट मित्र तुमकां धरून दितली आनी तुमचे भितरले कांय जाणांक जिवेशी मारतली आनी म्हज्या नांवा पासत सगलीं तुमचो द्वेस करतली. पूण तुमच्या माथ्याच्या एका केंसाचो लेगून नाश जावचो ना. तुमचे थिराये उदेशी तुमी तुमचे जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ पोर्तोमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, आयचो विशय आमच्या मनांत धरून एक घडलेली घडणी तुमच्या मुखार दवरूंक सोदता. जायते शेकडे आदीं इंग्लंड आनी फ्रांस हांच्या मदीं झूज पेटलें आनी हें झूज 100 वर्सां पासून चल्लें. म्हणटच जेन्ना इंग्लंडाचे झुजारी सोल्जर्स फ्रांसा लागीं झगडीं केल्या उपरांत जोखमी जाताले, तांकां हाडटाले आनी हॉस्पिटलांत घाताले. इंग्लंडाच्या एका हॉस्पिटलांत घालताले आनी थंयसर इंग्लंडाच्या हॉस्पिटलांत एक नर्स आसली, फ्लॉरेन्स नायटिंगेल तिचें नांव. आनी ही नर्स तांची जोखमी जाल्ल्या सोल्जरांची परामर्श करताली आनी इतली मोगान आनी आपुरबायेन ती परामर्श करताली की हे जोखमी जाल्ले सोल्जर्स जेन्ना ती एक दिवो घेवन फोलेर घेवन येता तेन्ना ती कुशालकाय तांकां भोगताली. कित्याक ती मोगान आनी उर्बेन तांची सेवा करताली, गाय जाल्यांक ती बांदताली, वखद लायताली आनी भाशेन तांकां बरोसो तांच्या जिवितांत किल्लो हाडटालो. म्हणटच फ्लॉरेन्स नायटिंगेल मोगळ बाबनो थंयसर त्या काळार इतली फामाद जाली की सगल्यांनी तिका मान दिलो. कित्याक तिका पिडेस्तांची सेवा करपाची उर्बा आसली, मोग आसलो.
आनी देखूनच लेडी विथ द लॅम्प हो टायटल हो तकटो तिका दिलो आनी कोण एकल्यान ताका तकटो दिलो लेबल दिलें एक नांव दिलें आनी तें म्हळ्यार फ्लीट ऑन चियरींग एंजल ताका आनी एक उतर दिलें चियरींग एंजल चियर अप कोत्ता जेन्ना हॉस्पिटलांत जखमी जाल्ले सोल्जर्स आसता तेन्ना तांकां बऱ्या उतरा वरवीं तांकां चियर अप कोत्ता थंय भियेनाकात बरें जातलें पिकोवणी मेळटली हे भाशेन तांकां चियर अप करून तांणी तांकां खुशाल दवरूंक ती वावरली म्हणटच मुखार बाब न्हू फ्लॉरन्स नायटिंगेल इज द पेट्रन ऑफ नर्सीस म्हूण आख्खो संवसार ताका वखाणटा तेच भाशेन आमच्या धर्मांत जायते सांत भक्त आसात जाणीं पिडेस्तांची सेवा चाकरी केली बागून दामियो लेप्र जाल्ल्या भाव भयणांची तांणी सेवा चाकरी केली आनी शेवटाक ताकाय लेप्र जालें आनी तो मेलो म्हणटच ताका मोग आसलो उर्बा आसलो पेल्याचो पिडेस्तांचो आनी देखूनच ताणें आपणाचें जिवीत पेल्या पासून ताणें करचिलें आनी पिडेस्तांचे सगळे मोग आनी उर्बा मोग आनी हुस्को दाखयलो तेच भाशेन मादर टेरेसा तुमी जाणात सेंट ऑफ द गटर्स हो टायटल तिका दिल्लो आसा कित्या पासत कित्याक रस्त्यार आशिल्ल्यांक दिगे आशिल्ल्यांक ताणें कोणूच नाशिल्ल्यांक डेस्टिट्यूट तांची सेवा केली आनी हे भाशेन जायत्यो संस्था आसात जायतो बरो वावर करतात पिडेस्तांची सेवा चाकरी करतात आनी हे भाशेन जेजूचो मोग तांकां शिंपडायतात म्हणटच आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांच्या जिवितांत बरोवशाची कीट आमी पेटोवया म्हणटच बरो पिडेस्तांच्या जिवितांत बरोवशाची कीट पेटोवंक म्हाका आनी तुका बिंसून काडला तुमी जाणा एक मनशाच्या जिवितांत 4 भाग आसात पयलो भाग फर्स्ट स्टेज ऑफ लायफ पयलो भाग जावन आसा भुरगेपण 16-17 वर्साची पिरायेर 18 वर्साची पिरायेर भुरगेपण सोंपता ताच्या उपरांत तरणाटपण सुरू जाता ताच्या उपरांत मदली पिराय सुरू जाता आनी ताच्या उपरांत जाणटी पिराय सुरू जाता म्हणजे 4 भाग आमी काडूंकूच जाय म्हणटच आमी संवसारांत येतना सदांच आमी भुरगींच उरचें ना तरणाटीं उरचें ना सदांच आमी मदले पिरायेरूच आमी उरचें ना जाणटी जातलीं देखूनच मुखार बाब न्हू आमी आमच्यान जाता जावं मदले पिरायेर आसतना तरणे पिरायेर आसतना भुरगीं आसतना जाणट्यांचो हुस्को आमी दाखोवंक जाय कितें भाशेन पिडेस्तां सगळें हुस्को आमी दाखोवंक जाय पिडेस्तां सगळें जितलो तूं हुस्को दाखयताय तितलो मुखार बाब न्हू तो जावन आसा एक इनवेस्टमेंट तुमी जाणात आमच्या बँकांत आमी इनवेस्टमेंट करता पयशे घालता रिकरींग डिपॉजीट म्हणा म्हयन्याचे म्हयने आमी पयशे घालता ते शेवटाक तुका प्रिमियम मेळटा शेवटाक काळ वर्सां जाल्या उपरांत तुका प्रिमियम मेळटा तेच भाशेन मुखार बाब न्हू आमच्या घरांत वो जावं आमच्या शेजाऱ्याक खंयसरूय कोण बरो ना ताका आमी बॅट करीत जाल्यार ताचे पासत आमी मागत जाल्यार आनी ताका आमच्या बऱ्या उतरांचो इनकरेजमेंट वो ताका नेट दीत जाल्यार पाठिंबो दीत जाल्यार आमचेर दुसऱ्या वदान देव आशिर्वाद घालता आनी फुडार आमचो बरो जाता आयज हांव ताका पावलां फुडाराक हांव जाणटें जालें तेन्ना दुसरो म्हाका पावतलो दुसरो कोणूय आंज बडवो म्हज्या आदाराक धाडटलो जेन्ना हांव जाणटी जाता तेन्ना म्हणटच हो जावन आसा एक इनवेस्टमेंट म्हणटच आमी मदले पिरायेर पिडेस्तांक आमी बॅट करीत जाल्यार कोणाकूय आमी बॅट करीत जाल्यार पिडेस्त आशिल्ल्यांक जावं हॉस्पिटलांत बॅट करीत जाल्यार जायते फायद्याचे आमच्याच बऱ्याक आमकां पडटा म्हणटच मुखार बाब न्हू आमकां सगल्यांक भलायकी जाय भलायकी गरजेची भलायकी नासतना वावर करूंक जायना भलायकी नासतना तुका खुशालकाय मेळना कित्याक तुमी जाणात आतांच्या काळार तरेतरेची पिडा भितर सरता आदल्या काळार आमची पुर्वजां हार्डवर्क करतालीं शेतां भाटांत वावर करून हार्डवर्क करतालीं आनी भलायकी बरी उरताली पूण आतांच्या काळार मुखार तुमी जाणात नवें भितर सरलां नवें जेवण भितर सरलां फास्ट फूड भितर सरलां आनी वातावरण पोल्युटेड जालां जायते फावटी दोंगर कातरून सगळें पोल्युशन जालां आनी देखूनच भलायकी बिगडत गेल्या लायफ स्पॅन देंवत आयला देखूनच मुखार बाब न्हू आमकां सगल्यांक आमी भलायकी सांबाळूंक वावरूंक गरजेचें आनी भलायकी सांबाळटले जाल्यार आमी कितें करूंक जाय आमी आमचो दिसपट्टो वावर फिजिकल एक्सरसायज फिटनेस आमी सांबाळूंक जाय देवाक जाय देव आमकां उपाय दिता म्हज्यान म्हजी भलायकी सांबाळूं येता एक्सरसायज करून हांवें सांबाळूंक जाय म्हज्यान ज्यो वस्तू हांवें खावंक नजो त्यो खावंक फावना कित्याक म्हजी भलायकी गरजेची भलायकी आसल्यार तुजी कुशलकाय आसा हेल्थ इज वेल्थ आमी म्हणटा जरी तर आमी हॉस्पिटलांत वचत जाल्यार थंयसर जायते भाशेची पिडेस्त आशिल्ले भाव भयण आमकां मेळटा कोणाचो दोंगो मोडला दोंगो मोडटा तेन्ना तो कितलो कश्टवता ते आमी पळयता तेच भाशेन म्हज्या जिवितांत म्हाका दोंगो आसा म्हज्यान चलो येता देवाक हांव आर्गां दिता भलायकी कितली गरजेची ती हॉस्पिटलांत म्हाका गमता कोणाचो हात मोडला ताच्यान कांय करूंक जायना
म्हज्यान आतां भावर करूंक जाता. कोणाक प्रेशर चडला, डायबिटीज चडल्या, वो कोणाक आनी कसले अडचणी आसात, तरेतरेच्यो अडचणी आसात. हे सगळें पळयले उपरांत मोगळ बाबनो आमकां आमी देवाक आर्गां दिवंक जाय. हॉस्पिटलांत हांव एक रुमांत वो एक बेड करता तेन्ना जायते तरेची पिडा आशिल्ले भाव भयणी आसात. पूण देवान म्हाका हात दिल्यात, पांय दिल्यात, देवान म्हाका दोळे दिल्यात, देवान म्हाका सगळे कुडीचे सांजे दिल्यात. ह्या पासत देवाक आमी आर्गां दिवंक गरजेचें. म्हणटच मोगळ बाबनो जायते फावटी आमच्या जिवितांत अशें जाता की कितलेंय देवान दिल्यार आमकां पावना. देखूनच एक भुरगो म्हणटालो, आय क्रायड बिकॉज आय हॅड नो शूज अंटील आय सॉ ए मॅन हू हॅड नो फीट. एक भुरगो मामी लागीं मागतालो, म्हाका शूज दी, म्हाका मोजे जाय, रडटालो आनी मामी लागीं शूज दिवंक जायना जालें. पूण जेन्ना ह्या भुरग्यान एका दादल्याची नदर मारली, ताका दोनूय पांय येनात, तेन्ना ताचें काळीज चुचुरलें. म्हाका 2 पांय दिल्यात पूण त्या मनशाक बाळ्याक 2 पांय येनात आनी हांव मोचे दी म्हूण मामी लागीं रडटा. तेच भाशेन म्हजी आनी तुजी गोत जाता. देवान आमकां दिल्यात, भलायकी दिल्या, हात पांय दिल्यात, हे भाशेन पयले सुवातेर देवाक आमी उपकारी जावंक गरजेचें. दुसरे सुवातेर पिडेस्तांक बेड दिवंक गरजेचें. जावं तुज्या घरांत, जावं तुज्या वाड्यांत कोणूय पिडेस्त आसा ताका बेड दी, ताका कला. कोणूय एक शेजारी बरो ना जाल्यार दुसरी शेजारी येतली आनी एकलो म्हणटलो ताका त्या हॉस्पिटलांत वयल्यार बरें जातलें. दुसरो येतलो ताका त्या हॉस्पिटलांत वयल्यार बरें जातलें. दुसरो येतलो ताका त्या दोतोरागेर व्हेल्यार एकदम बरें जातलें कित्याक तो दोतोर बरो आसा. आनी एकलो येतलो ताका थंयसर झाडपाल्याचें वखद केल्यार तो बरो जातलो. हे भाशेन मोगळ बाबनो शेजारी एकठांय जाल्लें आसतना जायतीं सजेशन, जायतीं सुचना दितात, सगळीं सजेशन बरीं व्हडलीं सजेशन. पूण कोणूच उखलून ताका दोतोरागेर वतलो कोणूच आसना. म्हणटच आयज काल मोगळ बाबनो मनशाची हिपोक्रेसी, दोंगेपण इतलें वाडलां की मनीस फकत सजेशन दिवंक आसा, सजेशन दिवपाक हुशार, पूण ताका उखलून दोतोरागेर व्हरतलो कोणूच आसना. म्हणटच असलें दोंगेपण देवाक मानना. देव आमचे काळीज पळयता, देव आमच्यो करण्यो पळयता. देखूनच मोगळ बाबनो आमच्या शेजाऱ्याक जावं कोण आमच्या सोयऱ्या मदें, इश्ट मित्रा मदें कोण बरो ना जाल्यार म्हज्यान ताका आदार करूं येता, दोतोरागेर व्हरूं येता. कोणूच ना जाल्यार म्हज्यान ताका खंयचेय वाटेन आदार दिवं येता, जावं दुडवांचो आदार दिवं येता. आदार दी, तुज्या लागीं जाता दी. तो जावन आसा एक इनवेस्टमेंट. तो घडी परत तुका पयशे दिवचो ना, परत तुका तुजो उपकार बाद करूंक जावचो ना. पूण फुडाराक देव तुका जेन्ना तूं जाणटो जाता तेन्ना एक आंज बडवो तुका धाडटलो आनी ह्या आंज बडव्या वरवीं आंज बडवो तुका खंयच आदार करतलो. म्हणटच मोगळ बाबनो एका वद्दान आमी आदार केल्यार दुसऱ्या वद्दान आमकां देव आमकां रिणांत रावना, पूण देव आमकां खंयचे न्ही खंयचे वाटेन आमकां आदार करता. म्हणटच मोगळ बाबनो ही बरवशाची कीट एकामेकाच्या जिवितांत आमी पेटोवया. कित्याक आयज काल मनीस निराशी जाला, बरवसो सोडून दिला. जायते फावटी जाणटी आमची भाव भयणां जाणटे पिरायेर पावलेले आसात. भुरग्यां पासत हांवें जायतें केलें, जायतो त्याग केलो, सॅक्रिफायस केलो, पूण जाणटे पिरायेर तांकां भुरग्यां वद्दान कांयच मेळना. देखून निराशी जाल्लीं आसात. देखून तांच्या काळजांत, तांच्या जिवितांत ही बरवशाची कीट आमी जाता ते भाशेन पेटोवया. आनी हे भाशेन मोगळ बाबनो आमी दुसऱ्यांक खुशाल दवरूंक वावरुया, सदांच मनान दवरुया. देवाची CCTV सदांच चालू आसा, ऑल 24 hours चालू आसा. जें कितें आमी गुप्तीं कोत्ता, कोणाकूय कोत्ता, तें देव पळयता आनी देव आमच्या जिविताच्या पुस्तकार बरयता. आमचें जिवीत जावन आसा एक पुस्तक, फुडली पेज देवान बरयल्ली आसा, जल्माची पेज, आनी निमाणी पेज जावन आसा तुमची मरणाची पेज. मदें आमी जेन्ना हे ल्हान ल्हान वस्तू आमी पेल्या पासत कोत्ता तें देव बरयता आनी शेवटाक आमकां स्वर्गीचो इनाम देव फावो करता. म्हणटच मोगळ बाबनो सुरवातेक सांगला ते भाशेन फ्लॉरेन्स नायटिंगेल चियरींग एंजल जालें. लेडी विथ द लॅम्प, एक उजवाडाचो फुलीर घेवन ती वावर करताली, उजवाड दिताली. तेच भाशेन आमी चियरींग एंजल जावं आमच्या पिडेस्त भाव भयणांक जावंक देवाची कृपा आनी गोठाय हे मिसांत मागुया. उबी रावन आमची मागणी बापा मुखार घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टतोल्या आपल्या परगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक, तांचो बोरवांचो आनी बावाट गोट करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांचे स्वताक आनी खाती वरवीं
घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. वेगवेगळे कुडीचे, मोनाचे आनी ओतम्याचे पिडेक लागून कोश्टवतात तांणी आपले दोळे कुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत, बोरवासो आनी बावाट मागूंक आनी जेजूचे जिवणपणाचो जोईत मेळ्ळ्या तांकां बावार्थान आनी सोंसणीकायेन जियोवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. जी मोरणाचे तोणीन पावल्यान तांणी आपलो बोरवासो जेजूचेर गोट दवरून आनी कसलेच वांगडे वायट उपाय घेना जावंक पूण जेजूचेर आपले दोळे लावून निमाणो वेळ पावस आशिल्ल्यान सोंसणीकायेन भावार्थान आनी बोरवोशान जियोवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमचे तोरेकपार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नोर्सी आनी परमोस करतल्यांनी जेजूच्या जानवायेचेर आपले मोन घालून आनी ताच्या आदारान कोश्टवतल्यांक धीर आदार दिवंक तांचो बोरवासो वाडोवंक पेकोवणेचें दूद जावंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. आमच्या राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुळाच्या जिविताचें मोल आनी ओड समजून घेवंक फावो तें जिवीत राखतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सान फ्रांसीस शावेराच्या वरवीं मागुया. दयाळ बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूट कर. स्वर्गींच्या मोगळ बापा, ही आमची कालती मागणी तुज्या मुखार आमी दवरल्यान ती मोगन स्विकार कर आनी आमकां दर एकल्याक दर एका दिसाक आमी पेल्याचो हुस्को दवरून जिवंक उदी करून पिडेस्तां सगळें तांचे बरोवशाची कीट आमी पेटोवन दवरूंक आमकां सगल्यांक आदार दी. हे मागणी आमी करता हांव क्रिस्तांव आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. मोगाळ बाबा भयणीनो, मोशान तुमचें बलिदान सर्पदिदार देव बापाक मानतात तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याकी पवित्रतेच्या दाबाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मनाक भेटोवंक फरमायलां तें पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोळ्याळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कृपेचें बोळ दी. हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोफे आसूं, तुमचे सोफे आसूं, आमची काळजां उबारूं ह्या आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयोशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, स्वर पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, स्वर काळयान स्वरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका आदीन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या वरून शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय.
पातकांतली आमकां सोडूंच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवारमरेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरण सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुनर्जन्मपण उगडापें केलें. अशीं ताणें तुजी कुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस्त भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताल्यान आमी गायता. परस्तम पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हिंदी आनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक बेचे आदीं तांणी उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पर्यंतच्या मोणसातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान देन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणे कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसोनी मेळच्याक तुमचे पासत समेस्त मनशां पासत तें बारावतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समरमता. तुझे पुनो जिवनपण आमी परगटा. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्मपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावकलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. आनी जेजूची कुड्यान रगत सेवतल्या माणसां मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिओ आमच्या बागिवोन बापा, फिलिप नेरी कार्डियल फेरांव आमच्या गवळी बापा, सिम्याव ताच्या आदारी बिस्पाक आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणाची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. खेरीत भाशेन जी कोण पिडेंत आसात तांचे पासत आमी खेरीत भाशेन मागता. आंकवार माये देवाचे माये सांगाती तिचो पोती बागिवोन जुजे बागिवोन दोन दुतां आनी सर्व काली तुका मानवल्यात त्या सगल्या सांता भोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहीम गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासना.
जेसून आमकां सोबीत सुंदर आमच्या बापा मागणें शिकयलें आसा आनी की आमच्या बापा म्हणटना सगल्यांच्या जिवितांत कितें भाशेन पिडेस्त भाव भयणांच्या जिवितांत बरवशाची कीट आमी सदांच पेटोवंक आदार ती म्हूण मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपाचो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळीन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमी तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसुबीच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणां. सुमेची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सुम्या थोमाचे भितरचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. थोड्यो कळवण्यो. कातोलीक धर्मान जांणी बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कोमिन्याव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचे. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive the Holy Communion. The others are requested to remain seated in a prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जानी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Yo
सगळीं आमचे दोळे धांपूया. थोडो वेळ ओगेपण सांबाळुया. काळजांत शेवलोल्या जेजूचे हसणे आमचे सवे अनुभवुया. ताका दिनवासुया, ताका अर्घा दिवुया. उबे रावया, प्रार्थूया. सोर पदवीदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारांत वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरल्यान तुजे मोगाची वेगींतली आनी आमच्या बाब भयणींच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कदींच आमकां निर्मू नाका. उपकार आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समरवलेल्या फादर जोकीम हांकां आमचे दिनवास. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेतलेल्या आमच्या याज्ञिकांक आमचे दिनवास. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानाक गायन मंडळीक आनी तशेंच सेवा धर्म केल्ल्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नवेनाचो तिसरो दीस. दिसपट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:15, 9:10, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेंत मीस जातले. कुमसाराक तुमच्यान बासिलिकाचे साक्रेस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्येक भायल्यान कावन्सिलींग हाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेंत पवित्र संस्काराची बुजोवन जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता थोडो वेळ सारूंक जाता. ह्या मिसा भेटेंत भोक्तीपणी भाग घेतलेल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या तुमकां सगल्यांक आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थळांतरीत भाव भयणांक पासत भेटयलेलो आसा. आयज पिडेस्तां पासत भेटयलेलो दीस. 3:30 वरांच्या मिसाचेर तांचेर खेरीत मागणे आसतले. ह्या बाबतींत तुमकां व्हेकल पास जाय जाल्यार बासिलिकेंत कंट्रोल रुमांत मेळटले. 29 तारखेर सगळे याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलेलो दीस. त्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. फाल्यां 9:15 वाजता अंतर धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 10:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचे ना. जमात समतोस मीस जातले 12:15. उबे रावया. सर्वीस पोर तुमचे सवे आसो. सर पदवीदार देव, बाप पुत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या गरबेचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे सगळीं बराबर म्हणुया सान फ्रांसीस शावेराचे मागणे. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुझे काळीस सगळे लासले. देखून जेजूचे नावी आनी सडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरून गेलोय. ह्या पासून बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापा दिनवासतांव आनी आतां आमचे पासून तुजी विनोती मागतांव. जोन एकल्यान आपणाक जाय ते मागचे.
आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शाती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बराबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवे बापाक वाकनता आमेन. फुलां भेटोवंक ओ फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार व कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलोली कसलीय वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणीय सांडलो जाल्यार तुमी पोलीस कंट्रोल रुमांत वा बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसलीय दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबरच्या 2 तारखेर से कॅथेड्रलाच्यो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी. हो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वाजता आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी. आनी 29 तारखेर 12:15 मराठी मीस जातले.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16 ते 17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक बोकरूक चड गरज आसलेल्या दुसरो
उजवाडाचो मिस्तेर काना गांवांत लोग्ना वस्त्र्यांत जेजूची आप परगोटणी जुवांव 2, 4 ते 6. जेजून तिका म्हणलें, ओस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राजाची परगोटणी मार्कू 1:14 ते 15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राजाचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलो लोकाल भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माये पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन सुदैन सुपूत जेजू. मगियंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने. लूक 22:19-20. आनी जेजून उलो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड. हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा.
आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बदले सर्वेस्पो जटाय जावं श्रमदे तुसो दैवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवांसो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसा ते आमकां मेळो शेकोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन.
बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें क्रोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मोरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता मार्कू 16:6 पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात देवान ताका पुनर्जिवण केलो तो हांगा ना ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचे ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई
माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस समदत सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोचठाय सावस समदत सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पपिया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या दुसरो ओर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा मार्कू 16:19 आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतोच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या तिसरो ओर्काचो मिस्तेर जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2 ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव श्रमदेन तु सदैव पूज जेजू
भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काळ आमेन ओ म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक पोट चोड गरज आसलोल्या चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडयो आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां दाळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काळ ओ म्हज्या मोगाचें जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक करून चोड गरज आसलोल्या पांचवो अर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली सूर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल
तिच्या पांयांत तवळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नोखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं सर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोर जटाय साव श्रमदे तुसो दैव दैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापयां खातीर विनंती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकूळचे माये, तूंच की आमचें जिवीत, अमृत आनी बोरवांसो. आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळच्या रातींनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावं. देवल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणांत घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. पामाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान.
पावमाये यो माये घे आमकां तुज्याच गोपान. देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें मोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नोमान तुका देवाचे चड अपुरबायेचें सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळयेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर चठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातखां, निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्यान. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर. मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें,
वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता. ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळेंनी गुटलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तू सदैव सदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में नमान मरे कृपन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या हाती विनोती कोर आता आणि आमच्या मनाच्या आवलाद में महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यान आदि आता आणि सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां चिपातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट चोड गरज आसलेल्या चवथो संतसाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें ताणेन जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या 5 वसंतोसाचो मिस्तेर भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता ल्यूक 2:40-6 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्र्यां मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार में नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस त्यामध्ये तुझं दैवच पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तुसो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तुसो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तुसो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तुसो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तुसो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोचताय साव श्रमदे तुसो देवचो पूत जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मारता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदांकाल बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर
जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां. Noman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Noman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha. Noman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha. Moima Bapa Kani Puta Kani Putrotmyan. Adiatani Sada Sadankal. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5. आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो. आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम. आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Amen. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor Atanem Cha Manacha Avla. Moima Bapa Kani Puta Kani Putrotmyan. Adiatani Sada Sadankal. Amen. O Moja Jesu Bugosam Kam Chipatka Nivaram Kam Panatlia Ujantli Warsankar Subliatmyan Boguru Churgura Zaslolia. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria Cupen Murale Service Bochatai Saustramade to Sudaim Sudaim Suput Jesu. Bhagyanti Mre Devache Mai Ampapya Kativ Notikor
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां जिवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Moima Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आदि आता आणि सदा सदाकाल आमेन. O Majamoga Jesu, Gosamkan, Chipatkan, Nivaramkan, Panatlia Ujantli, What Sarkar Subliatmian, Port Kulchor Zaslolia. चवथो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे मुणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोल्गोथा. आमच्या बापाक स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, चेरास आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतले आमकां आनिवार. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार Moima आमेन. Bapak, and Putak, and Puetrotmian. आदि आता आणि सदा सदाकाल O आमेन. Majamoga Jesu, Gosamkam, Chipatkan, Nivaramkan, Panatlia Ujantli, What Sarkar Subliatmian, Pokurun Chorgoro Zaslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा. लूक 23:40-6. आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें, बापा, तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो. अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां आनिवार. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor, आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Naman Maria, Kupen Barale, Silves Pojata, and South Ramadet Sudains, Deus Put Jesu. Vagianti Mare, Devachi, Mai, Apapiagati, Notigor,
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकुळीचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातनी तुजी काकुतीची नदर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बासायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेंत ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकुळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोर पोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर
जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आम बापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल. 5 उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो, ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लोगना वस्त्यांत जेजूची आप परगोटणी. जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इकरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पपया खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलोल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची परगोटणी मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगोटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस त्रमदेत सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक पोट चोड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर. लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदांकाल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्याक ओ करून चोड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने. लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार. हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा तूं सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं चेरास आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर. आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनवती कर.
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कुपेन बरले सर्वेस पोचटाय सावस त्यामध्ये तुझं देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापिया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले. ताका खुर्सांत जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन
सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रुसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश्ट सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें मोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वयत आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जीवन केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातखां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सुम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतच
देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाचे उजव्याक बसला. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर स्वर्गार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आमो पाप्यां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठाय साव श्रमदेन तु सदैव सदैवचो पूत जेजू.
जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये तुसुदैन देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल आमेन ओ म्हज्या जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक चड गरज आसलेल्या चवथो अर्काचो मिस्तेर मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता जुडी 13:18 म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आता आनी सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भोगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां पणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलेल्या पांचवो अर्काचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली प्रकाशनी 12:1 तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोजटायन सावस्त्रमध्ये देवचो पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनवती कर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman bari kupan bari service po jatayan sa Austrama de tu po Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima bapak ani putak ani pavitra atmyank. आदी आता आनी सदा सदां काल आमेन. O moja mogacha Jesu, bugosam kam cipatka, nivaram kaim konantlia ujantli, vorshokar subliatmyan, mokurun chodgura zaslolia. Naman raniye, kaklutche maye, tunski amchen jivit, amrut ani borvaso. Ami podeshi evici balkan, tuka ulo matta. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तू कोणवाळे आनी मोगाळ तुला बांकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फाव जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदां काल. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदा सदां काल. पामाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाड आमी वो थियोर्स
सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 उजवाडाचें मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान. माथ्यो 3:16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो. आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो, हो म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण. आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर. काना गांवांत लोगना वस्त्यांत जेजूची आप परगोटणी. जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ आजून पावूंक ना. ताच्या आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराची 6 दोणां आसलीं. दरेकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो चठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपया खातीर विनोती कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव आणि सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर देवाच्या राज्याची पोरगोटणी मार्कू 1:14-15. जुआमाक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें पोरगोटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये सुदैव सुदैवचो पोच जेजू. भगवंती बरे देवाची माई आमच्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेलें. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर लूक 9:29.
मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामोळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसोण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पदकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सकाळ सगळ्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने लूक 22:19-20. आनी जेजून उणो घेतलो देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें ही म्हजी कूड हांवें ती तुमचे पासत समोर पुंची आसा म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमचे बापा तूं सगळ्यार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी नमान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरेले सुर्वेस्पोच्या टायन साव श्रमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन तीमरे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझ दैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझ दैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझ दैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बदले सर्वेस पोचटाय साव श्रमदे तुझ दैवच पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसा ते आमकां मेळोशें कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले. ताका खुर्सांत जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें क्रूश सोंसले. ताका खुर्सांत जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक
एक आमच्या बापा ती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. 5 ऑर्काचे मिस्तेर. पयलो ऑर्काचो मिस्तेर. आपल्या मरणा उपरांत तिसरे दिसा जेजू जिवंत जाता. मार्कू 16:6. पूण ताणें म्हणलें, भिवू नाकात, खुर्सार मारलोले नाजरेतकाराक जेजूक तुमी सोदतात, देवान ताका पुनर्जिवण केलो. तो हांगा ना, ताका दवरलेलो ती स्वाद पळयात. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो ऑर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिष्यांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गांत चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन वचून पळयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो 50व्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दौरूम दिवतांचो इतिहास 2:2. ओचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आम पापियां खातीर विनोदी कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदां सदां काल आमेन.
आमेन. O म्हज्या जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक चड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारयेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडी 13:18. म्हजे तुवे संवसारांतल्या सगळ्या वस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली व्हड सरकार सगल्या आत्म्यांक करून चड गरज आसलोल्या. पांचवो अर्काचो मिस्तेर. आंकवार मारयेक देवान स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशनी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयां तळा आसलो चोंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकुट. आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतली आमकां आनी मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई आम पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच्या टायन साव स्तेमदे तुसु देवचो पूत जेजू भगयोन थीम रे देवाची माई पपियां खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेंद्रले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेंद्रले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेंद्रले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कुपेंद्रले सर्वेस पोचटाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माये पप्या देव नदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल आमेन ओ म्हज्या मोगाचे जेजू उगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी येवेची बाळकां तुका उलो मागता या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुझ्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता बुकेल्ल्यांक तो बरे बरे ध्याणेनी बोत्ता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदा काल पामाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान पामाये यो माये गे आमकां तुझ्याच गोपान देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थांव जिवे आनी मेल्लेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वक्तांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवन तुजी घोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैद्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोचठाय सावस्त्रामध्ये
तुझं दैव देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मनांच्या नमान मरे कुपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव देवचं पूज जेजू भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मनांच्या महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाल आमेन. 5 संतोसाचे मिस्तेर पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारी गाब्रिएल दुता वरवीं जेजू जल्मोचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें नोमान तुका देवाचे चड उपुरबायेचे सर्वेस्पोर तुजें सगळें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आपापल्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. लूक 1:41-42. एलिझाबेथीन मारयेचें ओमान आयकोना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें वस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजें कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमा पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमा पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस्पोर ठाय साव अस्त्रामध्ये तुजो दैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई आमा पाप्या खातीर विनवती कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन मरले
मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई आमच्या पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव आणि सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो संतोशाचो मिस्तेर बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता ल्यूक 2:7 आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वात नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुट लावन खाणावळेंत दवरलो. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस पोच ठाय सावस्त्रामध्ये तू सदैव सदैवचो पोच जेजू भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोशाचो मिस्तेर जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात ल्यूक 2:22 मोइजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना अशें जालें. ताणेन जेजूक मंदिरांत व्हरून ताका भेटयलो. आमचे बापा सगळ्या आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिव नाकाय पूण वायटांतले आमकां आनी Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Moima Bapa, Kani Puta, Kani Poetrotmiang. Adiata ani sada sadangkal. Amen. Omoja Mogacha Jesu, Ugosam Kam Chipatkam, Nivaram Kan Konatlia Ujantli, Watsokar Sokleatmia, Okurun Chod Gorosaslolia. 5 वसंत सचो मिस्तेर बुरको जेजू देव मंदिरांत रावता लूक 2:40 आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो शास्त्रे मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor atani amcha mannacha vlarme. Roman Maria, Cupenberele, Silvespo Jadain Sao, Stamade to Sudaim, Dev Put Jesu. Bagyon timre devachi mai ampapya kati vinoti kor
आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक वो करून चड गरज आसलेल्या नमान राणये काकूळचे माये तूंच की आमचें जिवीत अमृत आनी बोरवासो आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता. या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळचे रातनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोबांक वार मारये. या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवान देवा मागुया. देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं फुकुटेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव. ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी भासायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता. त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली. होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. बुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देणेनी बोत्ता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकूळचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोतमानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबाळलो. आंकवार मारयेंत जल्मलो. पोंस पिलाता खाल ताणें क्रोश सोंसले. ताका खुर्सांत जोडलो. तो मेलो आनी ताका निकी पिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो बावार्थ बोरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया. आनी तुमची सगळी बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पथकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोरचे ठाय सावस्त्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. 5 दुखीचे मिस्तेर आयज आमी नियाळटाव. तर पयलो दुखीचो मिस्तेर गेत्सेमनी मोळ्यांत जेजू मागणें कोत्ता. लूक 22:40-4 ते 40-5.
आनी सगळोच कळवळोन अदीक उत्सुकतायेन तो मागणें करीत आसलो आनी दोनीर गोळटोल्या रोगताच्या दाट थेंब्यावरी जालो ताचो घाम आनी मागणें कोत्तोच शिश्यां सोशी उठून ये जाल्यार ते खोंतीन न्हिदलोले ताका मेळ्ळे. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू भुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्याक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो दुखीचो मिस्तेर जेजूच्यो मोस्कोऱ्यो कोत्तात. जुआंव 19:1 तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचेर जेरबोण मारूंक लायले. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. प्रमाण बरे कृपेन बरले सर्वेस पोच ठाय साव अस्त्रामध्ये तुझं दैवन सदैवचं पूज जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पपियां खातीर विनोती कोर
आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपन मिळले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव आणि सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या माथ्यार कांट्यांचो मुकुट घालतात. मात्येव 27:28-29. तेन्ना राजपालाच्या सैनिकांनी जेजूक राजनिवासान व्हेलो आनी ताचे भोंवती सगळी पोलतोण एकठांय केली. ताची वस्त्रां काडून ताचेर एक धाकटें तांबडें लाल आवरण घालें आनी कांट्यांचो एक मुकुट विणून ताच्या माथ्यार घालो आनी ताच्या उजव्या हातान एक बोडी दिली. ताच्या मुखार दिमी मोडून ताका केंडूंक ते म्हणटाले, जुदेवांचे राजा नोमान तुका. आमचे बाप्पा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माये पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्यांक आदी आता आणि सदा सदांकाळ आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उजांतली वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक पोट चड गरज आसलेल्या. चवथो दुखीचो मिस्तेर. जेजूच्या खांद्यार खुरीस दितात. जुआंव 19:17. आनी तो आपलो खुरीस व्हांवन कोट्ट्याचे म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक भायर सरलो. ह्या जाग्याचें नांव आरामायक भाशेन गोलगोथा. आमच्या बापा सरकार आसाय तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस पोचताय सावस्त्रामध्ये तुझं दैव सुदैवचं पूज जेजू. भगवंती बरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर
आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आनी सदां सदां काल O moja mogaचे Jesu, Ugosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Panatlia Ujantli, Warsokar Sokle Atmyank, Okurun Chod Goros Aslolia. पांचवो दुखीचो मिस्तेर जेजूक खुर्सार खेळायतात आनी जेजू खुर्सार मोडटा लूक 23:40 आनी व्हडल्यान आरडून जेजून म्हणलें बापा तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो अशें म्हणून ताणें प्राण सोडलो आमचे बापा तूं स्वर्गार आसाय तुजें नांव व्हड जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो रायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताणीन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Naman Maria, Cupen Maria, Servis Pojata and Saus, Namada Sudev, Sudev Put Jesu. भगवंती मरे देवाची माई पापियां खातीर विनोदी कोर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार Moima Bapak आणि Putak आणि Pavitra Atmyank. आदी आता आनी सदां सदां काल आमेन. O moja mogaचे Jesu, Ugosam Kam Chipatka, Nivaram Kan Panatlia Ujantli, Warsokar Sokle Atmyank, Okurun Chod Goros Aslolia. Naman Raniye, Kaklutche Maye, Tunski आमचे जीवित, अमृत आणि बोरवासो. आम्ही परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मागता.
ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून रुदोन करून माये तुका प्रार्थना आमचेर दयाळ शरातीनी तुजी काकुतीची नदर आमचेर घाल तू कोणवाळे आनी मोगाळ दुलोब आंकवार मारये ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय भाग्यवान देवाची माये आमचे खातीर माग जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक मागुया देवा एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकुट जोडलो भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटाव ताणेन तातूंत आटापलेले आसात ताची देख घेवशी आनी बसायल्ले आसात ते आमकां मेळोशे कोर म्हूण मागता त्याच आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा आपले ल्हानवीक चाकोरणीचे ताणें दीस घाली होय आतांच्यान सगळी पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें सोर बोलिस्तो पवित्र नांव ताचें ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दोया आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता इनोळख्यांक उंच बारता भुकेल्ल्यांक तो बरे बरे धेणेंनी बोदता गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आता आनी सदां सदांकाल बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन सोत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो आंकवार मारयेंत जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें गोश्ट सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतमानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पथकांचें बोगसणें कुडीचें जिवंतपण सासणाचें जिवीत आमेन आमचो बावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाची नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीची इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी वो थियोर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो वैग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे कृपेन मरले सर्वेस बोचठाय सावस्रामध्ये तुझं दैवचं पूत जेजू भगवंती मरे देवाचे माई आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदांकाल 5 उजवाडाचे मिस्तेर पयलो उजवाडाचो मिस्तेर जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान माथ्यो 3:16 ते 17 जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें ओचितूच स्वर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गांत थावन एक ताळो असो गाजलो ओ म्हजो पूत सगळे अपुरबायेचो ताचेर आसा म्हजें दादोसपण आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत
Dear brothers and sisters, in a world where pain and illness can often bring isolation and fear, our presence becomes a powerful sign of God's love and compassion. The theme for today's Mass is Let our visits to the sick enkindle hope in their life. Visiting the sick is more than just an act of kindness. It is a ministry rooted in the heart of the gospel. Today's day is dedicated to the sick. Pope John Paul II, in his letter Salvifici Doloris, reflects deeply on the mystery of human suffering in the light of Christ's life, especially his passion and cross. Let us open our hearts to the consolation of God, who does not abandon his people in their suffering, but embraces them with mercy, hope, and love. भावा भयणीनो, कोश्ट, दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारान एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दिवीक मोगाची आनी काकुतीची पुतवेदार बोरवासो दितेली कोणाक आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितान बोरवाशाची खीट पेटोवया. पावसा जुआं पावलो दुसरो साल्विविची डॉलोरिस आपले विस्व चिटीन मनशाचे कोश्ट जेजूच्या जिवितान कोश्टान आनी मरणान पळोवंक हुस्कायता. पिडा हो कोश्ट एक निर्भाग न्हय, ती सोबार पावटी देवाची कर्तुत्वां पुरगोटूंक एक भोव उपयोगी हातयार. तर ह्या मिसाचे भेटेन तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी भरवासो दिवपी उजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावं खोतखोत्यान मागुया. Check test. पवित्र मिसाचे बेटीक सुरवात दिवंक सगलीं उबी रावया आनी गायन करुया. सोदता तुका गायनाचो अंक 24.
सोता तुका हुस्क्याक कोती सोता तुका कुशलपणा सोता तुका सगळे कोडे सोता तुका दिसा फांतोडू देताना काळसांतले हे उदक सोडटा आयच्या दिसाचे सोरपुसो तुका दुनियाते भेटयता संकोश्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोती सोता तुका कुशलपणा सोता तुका सगळे कोडे सोता तुका तुका बोरीत आसता तेन्ना मोशे बितो सुस्का सोडटा हांव कोंतवला कितें कोशे दुनियाचेर उसपात येवन रावशे संकोश्टांनी सोता तुका हुस्क्या कोती सोता तुका कुशलपणा सोता तुका सगळे कोडे सोता तुका बाबा बुडीनो सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिवं आयज केरी भाशेन नोवेनाचे मीस भेटयतात डायसिजन सेंटर फॉर ले एपोस्टोलेट डायसिजन पास्टरल सेक्रेटेरिएट ही खातीं आनी तेच भशेन विडोज एपोस्टोलेट आनी सिनियर सिटीजन हे सगळ्या भाव भयणांचें लौकीक कार्य तांचें मुण्यारपण बापाक उबारतना ह्या खात्याच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद भाग्योन फ्रांसीस शावेराच्या मोजतीन मागुया आनी तेच भशेन आयज करीत ह्या मिसांत मीस सोंपले उपरांतूय आमी पिडेवंताचेर कितें भाशेन आशिर्वाद मागणे आनी तांकां पवित्र तेलान मागतले हें चोडकून घेवन सगळ्या पिडेवंताचो उगडास करून तांकांय देवाची कृपा ह्याच्या मिसान मागूंक सगळे हात जोडून भोक्तीपणान खुशालकायेन ह्याच्या नोवेनाच्या मिसान आमी वांटो घेवया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं बाबा भयणीनो कोस्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक देवीक मोगाची आनी काकलुतीची पोदवेदार बोरमासो दितेली खुणा पिडेवंतांक आनी कश्टवतल्यांक भेट करप म्हळ्यार एक दोयाल कोरणी ही कोरणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा कश्टवतल्यांक पिडेवंतांक पेकोवणी बुजवण आनी बोरमासो दिवंक आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें जेन्ना आमी कश्टवतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता मिसाचे बेटेक तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मोजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बोरवांसो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक कोतकोत्यान मागुया आनी ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते मनान वांटो घेवंक आमी सगळीं पातकी मोडकून घेवया देवा मुखार ल्हान जावन आमच्या पातकाची आमी बोगसणे मागुया आनी दूख दवरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सोर पवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुणांव उच्चारून सांगता मनाचे दोन तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून
हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासर बागेवन सरांच आंकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पवित्र देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तूं मोय पासान फावो करताय ते आत्मीक ओगोत अदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीक ओत्रेकांनी ह्या पवित्र रितीचो आमी फोड काडचो म्हूण तुजी खुशी. तर आमच्या काळजांनी तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड भर आनी आमकां सगळ्यांक उर्बेमत कर आनी आमच्या आयली सगळी पिडा आटे बिटे कोस त्रास काडून उडय. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुडीच्या मनशांक एक जेवण दिलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोर्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सोदरांनी, आपल्या पोतींनी आनी उपपोतींनी पियेवचे खातीर नाबुकोडनोजरान ताच्या बापायन जेरुजाल्याच्या मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोलीं तीं भांगाराचीं आनी रुपयाचीं आयदनां हाडूंक लायलीं. जेरुजाल्याच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्नानांतलीं लुटून हाडलोलीं भांगाराचीं आयदनां घेवन राजा, ताचे सोर्दार, ताच्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी सोरो पियेलीं. तीं सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तांणी वांकाणलो. ओचीत एका मनशाच्या हातांचीं बोटां दिश्टी पडलीं आनी नीट दिव्या आसतना फाटल्यान राजमालच्या घराच्या चुन्याचेर बरोवंक लागलीं आनी बरयतालो तो हात राजाक दिश्टी पडलो. राजा धवो फूल जालो आनी हुस्क्या बुरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दिल जाले आनी ताच्यो दिंब्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें, म्हज्या बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतावन जुदेव निर्वासितां बरोबर दानियेल म्हूण हाडलोलो तो तूं मूं? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजे सोवें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बुद्ध आनी गिन्यान आनी अजापांची जाणवाय सगल्यांक दिसून आयल्यांत म्हूण हांवें आयकलां. तुज्या सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वासशी जाल्यार आनी ताचो अर्थ म्हाका
सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळें आंगवस्त्र न्हेसयतलों आनी तुज्या गोळ्याक एक भांगाराची सोडपोळी घालतलों आनी राज्यांत तूं तिसऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजा मुखार उलोवन म्हणलें, तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेन आसतना हांव राजाक बरोवप वाचूंक दाखयतलों आनी ताचो अर्तूय फोडून सांगतलों. सुर्गेच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली, ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार काडलीं आनी त्या आयदनांनी तुजे सोर्दार तुज्यो पोतिनी आनी उपपोतिनी पियेलीं. जांकां नोदोर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच समजोयना त्या भांगाराच्या आनी रुपयाच्या, पितूळच्या आनी लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातरांच्या देवाक तुवें वाखाणले. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातांत सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसात त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. ह्या पासत ताणें हो हात धाडला आनी ह्याच हातान हीं उतरां बरयल्यांत. बरयलोलें आसा तें मेने मेने थेखेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने म्हणजे देवान तुज्या राज्याचे दीस मेजल्यात आनी तें शेवटाक पावयलां. तेखेल म्हणजे तुका तागडयेंत घालून जोखला आनी तुज्या वजनांत उणाव आसा. पारसीन म्हणजे तुजें राज दक्षिण करून मिदियानी आनी पारशी लोकांक दिलां. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सोगलीं म्हणुया, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सुर्या आनी चोंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. मोळबाच्या नोखेत्रांनो सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. वार्या वार्या पवना जोडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. हिवा हिवा गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. देवाचें उतर आयकूंक आमी सगळीं उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. सोमी म्हणटा, मोरो पर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकूट दितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शोभोतमा. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले.
तुमकां देवसनाच्या आदीन करतले आनी बोणकोणीन घालून राजान राजपालाच्या फुड्यान तुमकां ओडून व्हरतले, दुमाडो दितले. स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयेक जातलो. म्हणटच कसलो परतीपाड करचो तो आदींच फुडें तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोठ मोतीन दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जाणवाय दितलो की आडावंक आनी तिचेर परते उलोवंक तुमच्या सगळ्या दुस्माना कडेन तें घडचें ना. तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरीं दायरीं मित्रां तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरले कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं. पूण म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याचो एका केंसाचो लेगून हांव नास जावंक दिवचो ना. तुमचे थिराये उदेशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे बाबडीनो हांवें एक आयज साडो काडला. ह्या साडकाचेर एक ल्हानसो नियाळ हांव करता. आमी कडेन साडोक पयलां आसतलें. ह्या साडकाचे थोडीं स्वता आसात. देर आर सम फ्यू फॅक्ट्स अबावट दीस लोटस. अशें म्हणटात हे साडोक एका धांवत्या उदकान जायना, एका रनिंग वॉटरान थंयसर मेळना साडोक. पूण हे साडोकूय आमकां उदक जंय धरून उरता स्टॅग्नंट वॉटर आमी म्हणटा थंय आमकां हीं साडकां मेळटात. जावं पोंडान जावं शेतांनी जेन्ना उदक कुसता थंय आमकां साडोक दिश्टी पडटा. पूण हे साडकाचें कितें गाय वावर कितें गाय ताची फॅक्ट्स म्हणटात खंय हे साडोक ह्या रेब्यांतले ह्या चिखलांतले वयर कित्याक वयर चडटा? कित्याक ताका सुर्याची गरज जाय पडटा. द होल लोटस इज टोटली डिपेंड ऑन द सन. आनी त्या पासत ताच्या किरणाच्या बोरबाशान ह्या सुर्याच्या उजवाडाच्या बोरबाशान खंय हे साडोक ह्या रेब्यांतले वयर चडटा. हे साडोक इतल्या रेब्यांतले वयर चडटा जाल्यार तें मेडें दिसना न्हू, तें नितोड आसता. इतल्या रेब्यांतले चिखलांतले तें वाडटा तरी ताचेर एक ताचें पान ताची एक एक पाकडी इतली निर्मळ इतली नितोड आसता की दिसना तें रेब्यांतले वयर चडलां म्हूण. म्हणटात खंय ह्या साडग्याच्यो बियो सुमार 1000 वर्सां पासून उरोंक शकतात. हे साडो खंय इतलें अमोर ह्या साडकाची इतली सोबिताय सुंदराय आमचें मन भुलयता. ह्या साडकाक पळयल्यार आमी पिशें जाता. ह्या साडक्याची सोबिताय आमचें एके भाशेन जिवीत पिशें करता. ताचो वास ताची सुंदराय हे साडोक पळयलें म्हणटकूच जिवाक शांती सवस्काय भोगता. म्हणटात खंय ह्या साडोक आतां फाटीं कांय वर्सांनी आमी पळयलां कुजनांत पासून पावलां. ताचो स्टेम ताचे पाकड्याचे पासून जेवण करतात आयज. ते पेकोणेचें एक हातयार. इट हॅज अ लॉट ऑफ मेडिसीन पावर. एक पेकोणेचो ताका पदवी आसा. हे साडोक ह्या साडकाक पळयल्यार आमकां सायबीण मांयचो उगडास येता. जी सायबीण मांयन देवान ह्या मनशा कुडाच्या पातकांतली तिका एके भाशेन जे पातकाचो स्वास आसा थंयसरली तिका निर्मळपणान वयर काडली. पातोक नासतना वयर काडली. जे भाशेन हे साडकाक एक मेळ दिसना तसो हे रेब्यांतलो तिका देवान संवसारांतले एके भाशेन आपल्या पुताची आवय जावन वेंचून काडली. असलो आमकां एके भाशेन हे सायबीण मांयचो आमकां एक रूपकार ह्या साडका वरवीं दिश्टी पडटा. बाबणे साडोक आयज आमी नियाळ करता पिडेवताचेर. ह्या साडकाचेर नदर मारल्यार म्हाका बाग्योन दामयान हाचो उगडास येता. बाग्योन दामयानान एके भाशेन ताका नवोच पाद्री जाल्लो. बिस्मान ताका बरी फिरगोज दवरली विचून काडलेली. पूण ताणें म्हणलें म्हाका नाका ही फिरगोज, म्हाका थंय जुंयार वचूंक जाय. आनी बिशप म्हणलो जुंयार कित्याक? तो जुंव बरो न्हय, तो मेल्ल्याचो जुंव म्हणटात. दे कॉल दॅट इट्स अ डेड आयलंड. आनी कित्याक डेड आयलंड म्हणटाले? कित्याक ह्या जुंयार खंय कोडकार जालोल्यांक व्हरून उडयतालो लोक. थंय मोत्ताले कोडकार जिवीत जियेताले. कोण तांचेशी वचनासलो. असलेशी वचून बाग्योन दामयान तांकां साडका भाशेन ह्या रेब्यांतलो वयर काडटा. ह्या पिडेंतल्या ह्या वशाच्या पिडेन तांकां एके भाशेन मान दिता, रेस्पेद दिता, तांची मोगान सेवा करता. दिसपोटी तांकां मिसाचें बलिदान भेटयता, तांची खबर घेता, तांचे सांगाता वेळ सारता. आनी हे तरेन
बाबा बुडीनो भाग्यून दाम या खंय एक कोड ताकाच लागून ह्या कोडां थंय तो सोंपून वेता आनी ह्या साडका भाशेन आपलें जिवीत भाग्योंद करूंक पावता. दुसरी आमकां आसा मादर त्रेसा कोलकाताची. आमी जाणो ती लॉरेंतो कॉन्वेंटान आसली सुसेगाद पूण खुशाल नासली. तिच्या जिवितान सुर्याचें किरण येता आनी कोलकाताचो रेबो तिका दिश्टी पडटा. कोलकाताचो पेडेचो चिखल तिका दिश्टी पडटा आनी असल्या चिखलान आसलेल्यांक असल्या रेब्यान पातकाचे एके भशेन पिडेन आसलेल्यांक कश्टवतल्यांक मादर तेरेसा तांकां एक नवो जीव उपकार जाता. एक सुर्याचो बोरमासो जिवंक तांकां दिता आनी आपुणूय ह्या चिखलांतली उठून ह्या साडका भाशेन पोरमोड आनी नितोड जिवीत ती जियेता. बावडीनो आमकां कालूस आकुतीस आसा. पातकाचे पेडेच्या रेब्यान तो लोळटालो, एके भाशेन कोश्टवतालो. सुर्या जेजूचे तो नदर मारता आनी हे पिडेंतलो एक नवो बोरमासो दिसपोटी मिसाच्या बलिदानांतल्यान जेजूचे नदर मारून आपलें जिवीत ह्या साडका भाशेन तो फुलयता आनी दुसऱ्यांक आपलो पोरमोड तो वांडटा. दुसऱ्यांक हे भाग्योन जिविताची कृपा तो दुसऱ्यांक दिता. रिता दे कासिया आपलें जिवीत ती जियेताली, लौकीक भयण, लग्न जाल्ली, घोव आनी आपल्या भुरग्याचे त्रास कोस एके भाशेन आपणायता. तांचे पातकी जिवीत आपूण एके भाशेन कोश्टवता तांच्या पातकी जिविताची नियाळ करून. ह्या कोश्टांतल्यान ती वेता कितलीं वर्सां ह्या कोश्टांक ती वेंग मारता. कित्याक जेजूचे बोरमासो धरून ती जियेता. ते बसत ह्या रेब्यांतली उठून ह्या कोश्टांतली उठून रिता दे कासिया नव्यान सुर्या जेजूचे नदर मारून आपलें जिवीत भाग्योनपणाचे वाटेर घालता. ह्या साडका भाशेन ती आपलें जिवीत दुसऱ्याचेर प्रकाश बरीत करता. बाब नायज ही आमकां काय बरी देख ह्या साडका भाशेन. साल्विफीची डॉलरीस हो जोआ पावलो दुसऱ्यान काय बरो विश्व चिटीन ताणें बरयलें. अदीक करून पिड्यावताचेर उलयतना ताणें म्हणलें खंय पिडा आनी कोस्ट निर्भाग न्हय, दे आर नॉट बॅड, ते वायट न्हय. तो म्हणटा ते जावन आसा एक पावंडो भाग्योनपणाच्या जिविताक. हे से दॅट इज अ स्टेप, दॅट इज एन इन्स्ट्रुमेंट टू बिकम अ होली पर्सन. आनी ते बसत कोस्ट आमचे जिविताचे भाग. जेन्ना कोस्टाक फुडो करूंक बळ येता तेन्ना आमी सांगात दिवंक गरजेचो, एकामेकाक उर्बा दिवंक, एकामेकाक बळ दिवंक, एकामेकाक सगळे वेळ सारूंक, एकामेकाक भरवसो दिवंक. तेन्नाच हे कोस्ट आनी पिडा भावा भयणीनो निर्भाग जायनात. दे डोंट बिकम इवल फॉर अस बट दे बिकम आवर स्ट्रेंथ. आमकां काळजीतारपण मेळटा, गोठाय मेळटा, आमच्या कोश्टांतले आमकां निवारूंक. जे भाशेन दाम्यान ह्या कोड जालोल्यांक बोरमासो दिलो ते भाशेन आमकां गोठाय मेळटा, आमकां एक बोरमासो मेळटा. ह्या पिडेंतली आमी उतरून नव्या जिविताक पावूंक. आयचें पयलें वाचप दानियेलाच्या पुस्तकान आमकां मेळटा. दानियल म्हणटा नाबूकदनेझराक ताचेशी एक झूज मांडटा. हें झूज नितीचें झूज. नाबूकदनेझर ताका संवसाराची आशा दाखयता आनी तेन्ना दानियल म्हणटा हे तुजें कोस्ट, हे तुजें सगळें जिवीत गिरेस्तकाय देवाच्या काकलुतीशी, देवाच्या पेकोणेशी आनी देवाच्या मोगाशी कांयच न्हय. दे आर नथींग बिफोर गॉड्स लव एंड हिज जस्टीस. हें सगळें टेम्पररी. पूण जो कोण ह्या कोश्टांतल्यान ह्या आव्हानाक फुडो करता आनी देवाचेर भावाट दवरता ताका देव केन्नाच सांडिना. ताका पिडेंतलो नव्यान उडयता, ह्या कोश्टांतलो नव्यान उडयता, ह्या एके भाशेन वायटांतलो ताळण्यांतलो नव्यान उडयता आनी नव्या जिविताक पावयता. आनी ते बसो दानियल म्हणटा सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरात, तो तुमकां सांडचो ना. बाबून आयज शुभ वर्तमानान जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक तयार करता, आकारता. कितें करूंक? कोश्टांक पिडेक फुडो करूंक, आव्हानांक फुडो करूंक. तो म्हणटा जायते जाण तुमकां कोस दितले, जायते तुमच्या जिवितान पिडा येतली, जायतीं आव्हानां येतलीं. भिये नाकात. पवित्र आत्म्याचेर विस्वास दवरात, तो तुमचे वरवीं उलयतलो, तो तुमच्या सांगाताक चलतलो. देवाचेर विस्वास दवरात, तो तुमचे वरवीं कश्टवतल्यांक बोरमासो दितलो, उर्बा जिवंक दितलो. भाव न्हू आयज हीच दोनूय वाचपां होच आमकां कृपा दितात, हेच बळ आमकां दितात. ह्या साडका भाशेन आमी आमच्या जिवितान आयज आमच्या कुटुंबांनी कितले कोश्ट आसात, आयज आमच्या समुदायांनी कितले कोश्ट आमी पळयता, कितली पिडा आसा. देर आर हिडन सफरींग दॅट आर इन आवर फॅमिलीज टुडे. आनी कितलो आयज लोक कोश्टवता.
आयज कितली पिडा वाडलेली आसा, जावं कॅन्सराची, डायबिटीज, आयज कितली मोनाची पिडा, आयज लोक मेंटली इल जाल्लो आसा, आयज भावनाची पिडा आसा, इमोशनल आयज सफरींग आसात, आयज समाजीक पिडा आसा, आयज संवसारा भुलयतली पिडा आमकां पयस व्हरता, आयज आत्मीक पिडा आसा. हे पिडेंतली भाव भयणो आमी ह्या साडका भाशेन दुसऱ्यांक भरवंसो दिवंक गरजेचो. जे भाशेन हे साडोक एका सुर्याच्या किरणाक आवंडेता आनी आशून रावता. जेन्ना काळोख येता तेन्ना कितें भावता, पूण दीस येता तेन्ना हे साडोक हे भाशेन फुलता. ते भाशेन दर दिसाक ह्या आमच्या कोश्टांनी भाव भयणो आमी देवाचेर विस्वास दवरून चलता आनी जेन्ना एकामेकाक आमी आदार दिता, कश्टवतल्यांक आमी एके भाशेन पाठिंबो दिता, तांचो भरवंसो वाडयता, तेन्ना भाव भयणो ह्या संवसारांत जिवंक आमकां भरवंसो मेळटा. भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर असल्याच रेबियान जियेतालो. संवसाराची एके भाशेन जायती गिरेस्तकाय आपणावंक, नांव पदवी घेवंक ताका एक मन आसलें, सपन आसलें. असल्या रेब्यान लोळटना इनास लोयल ताका साडका भाशेन आदार करता ह्या रेब्यांतलो उठूंक आनी ह्या सुर्या जेजूचेर नदर मारून ताचें जिवीत फुडें व्हरूंक. ह्याच भरवशान बाबनो फ्रांसीस शावेर भाग्यवंत ही लांबदीक वाट चलता भारतान येवन होच भरवंसो जो आपल्यान अणभवलो, ह्या सगळ्या समाजीक पिडेंतलो देवान निवारलो, ह्या रेब्यांतलो आपल्याक काडलो, देखून देवाक तो दिनवासना हे पोरजेक, भारताचे पोरजेक एक भरवंसो दिवंक, आमकांय पिडेंतलो निवारूंक, ह्या ताडल्यांतलो निवारूंक भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आमकां एक नामणो जाता. बाबनो असल्याच भरवशान आयज आमी सगळीं ताचे पांयाशी आयल्या. आमी हीच कृपा मागुया, आमी कश्टवतल्यांक भरवंसो जावंक. आयज कितले आमच्या कुटुंबांनी एकसुरी आसात, पिडेंत आसात, आमच्या शेजारी पिडेंत आसात, एकसुरी जियेतात. आयज कितली मोनाची पिडा, असल्यांक आमी आदार दिवया, वेळ दिवया. तेन्नाच ह्या साडका भाशेन तांकां ह्या पिडेंतली काडून एक भरवंसो दिवंक आमी पावतलीं. ह्याच भरवशेन बाबनो ह्याचे मिसान हे पवित्र रितीन आमी वांटो घेवया आनी आमची जी पिडा आसा ती आयज आल्ताराचेर घालून सायबा तूंच आमचो भरवंसो, तूंच आमची कृपा, तूंच आमची सोडवण, तूंच आमचो तारण, तूंच आमचो गुरू, हेंच ओळखून घेवन भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे मजतीन ताचे भाशेन आमी भाग्यवंतपणाचें जिवीत जिवंक आनी दुसऱ्यांकूय कश्टवतल्यांक भाग्यवंत करूंक ह्याचे मिसान आमी मागुया. सगळीं उबी रावया आनी ह्याच भरवशान ह्याच बावटान बरोवन आमची मागणी बापाक आमी उबारुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टवतल्यांक आपले परगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोणी दिवंक, तांचो भरवंसो आनी बावाट गोड करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांचे संस्था आनी काट्यां वरवीं घेवंक वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. देवाळ बापा, ज्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूट कर. वेगवेगळे कुडीचे, मोनाचे आनी आत्म्याचे पिडेक लागून कश्टवतात तांणी आपले दोळे कुर्सार मारलेल्या जेजूचेर दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकलूत, भरवंसो आनी ते बावार्थान आनी संस्कृतायेन जिवंक बापा लागीं तांचे पासत मागुया. जी मरणाचे तोरणीर पावल्यान तांणी आपलो भरवंसो जेजूचेर गोट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावंक, पूण जेजूचेर आपले दोळे लावून निमाणो वेल पासून सोंसणिकायेन, भावार्थान आनी भरवशान जिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितले दोतोर आनी नर्सी आनी परमस करतल्यांनी जेजूचे जाणवायेचेर आपलें मन घालून आनी ताच्याच आदारान कश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो भरवंसो वाडोवंक पेकुणेचें दूद जावंक
बापा लागीं मागुया. गड बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची कबूल कर. आमची राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मुनिस्कुलाच्या जिविताचें मोल आनी ओर्त समजून घेवंक फावो तें जिवीत राखतले उपाय घेवन सोदून काडूंक वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सान फ्रांसीस शावेराचे वरवीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची कबूल कर. स्वर्गीचे बापा ही आमची मागणी स्विकार कर आनी आमकां सगळ्यांक कश्टतल्यांक तुजो बरवासो आमकां दी. तुजी पवित्रताय आमचेर ओतय म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. दाना तोयरे वेळार आमी गायन करुया जिणे वाटे जिणे खिणा. Suka vola costa cate et samgele cine vate atau bapa betung duka undiani sorya wangda. Ce ami somor pitau te tu manun gemur magtau malgoria cha asarokta misrun tuge doyal pona. म्हज्या पुरबायच्या बाबा भणीनोय म्हजें तुमचें बलिदान सर पविदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या जातलें बलिदान आपल्या मनाक आनी भुंयमीक आमच्या आनी पवित्र विचारावा सर्वेस्वर मागूं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा तुका मानांक भेटोवंक फॉर्मायल्या ती पवित्र देणी मोवाळ्यान मानून घे. तुजे वरवीं आमची तुजी दोयाळ काळजाक मनशाक तुज्या आज्ञा सदांच पाडूंक आनी तुवें दाखयलेली जिविताची वाट चलूंक आमच्या काळजांनी बोरमासो उत्पन्न कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर प्रवेदारांनी सासनाचे देवा तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाकूड तुवें रोसलें ताचे वरवीं नवें आमकां तुज्या सारक्याची केल्यान एखादी सगळीं रोसना अनुदान करता तुजी सेवा प्रितुमेर तुका वाकणटा थारोवन मेळ्ळोली तुजी पोरजा स्वर्गार एकाच ताड्यान तुका दिनवासा तुज्या स्वता भोगताची सोबा देखून देरू त्या भोगतां सांगाती तुज्या मोगाची किर्तन आमी एकाच ताड्यान गायता. Povit, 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 dolbarazo sorves por tu, sorgani, sonsar polya, tuja voi povan, un sorgito Sorves poraši navi etata grazoj u sorgi tuka soj बापा खरोच पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपले हेच कोशेन कोस भरून सोसूंक वेचे यादी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन बसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें ओहो तुमी सोमेस घेयात आनी काया
हे मोचे कूड तुमचे पासत समोर पोची. तेच पोरीं जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवी आनी सासणी कोराराचे हे रोगत, पातकाचे हिंबोक सोणे मिरच्यान तुमचे हे पासत, आनी सोमेस मनशां पासत तेवा रोवतले. हे म्हज्या उगडासा कोरा. बाबार्थाचो गोड परगोटुया. सुम्या जेजू आमी ओंडोकाताव आनी एकाशींतले पियेताव, तितले पावटी तूं वैभवान येवचो, आमी तुजें मरण परगोटाव. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तेपणान उडास करता. हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आनी रोगत शेवतले आमा समेत सांग. पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराम आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोवेचो उगडास कर. लिओ आमचो बाग्यून बाप, फिलिप नेरी आमचो गवळी बाप आनी सिमिया आमच्या आदारी गवळी बाप, सगल्या यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्ल्यान ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आकवार मोरी देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भागवेंत झुजय, भाग्यवंत दोर्मदुता, भाग्यवंत फ्रांसीस शावेर आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या शेजो वरवीं त्या शेजो सांगाता त्या शेजो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमेन. कश्टोतल्यांक पिडेमतांक आमी दर दिसाक जावं कुटुंबान समुदायान जावं समाजान एकामेकाक बोरमासो दिवंक आनी नव्या जिविताक कुटूंक नव्या तारुणाच्या वाटेर चलोवंक बोड घोटाय जावंक असलो भावार्थ विस्वास आमकांय दी म्हूण सगळीं हात जोडून बापाक उलो मारुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता. तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस परास सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्के आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरमंडार जेजू क्रिस्त जिणाक आमी बोरमाशेन वतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार कापलेली सोर पातकांतली, सोर पिडेंतली, सोर कोश्टांतली आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुता म्हणलें आयज आमकां जोड एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाची दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेताय
आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक आमेन. सुमेध शांती ताचो मोग ताचो भावाट बोरमासो सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. बाब नोकरी भाशेन आयज खुशालकायेन हास्य तोंडान आमी एकामेकाक जेजुरी शांती वांटुया. देवाची शिली संसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काटली आमकां शांती दी. जेजू सुर्याचेर नदर मारून रेब्यांतले वयर चडटल्या साडकाक आयज आमी नितळ निर्मळ पडयता. असलेंच भाग्यवंतांनी आपलें जिवीत ह्या साडका भाशेन परमडीत करून आपल्या भाग्यवंतपणाचें जिवीत आमचेर प्रकाशलें. असल्या रेब्यान जियेतल्यांक कश्टान जियेतल्यांक पिडेन जियेतल्यांक वयर काडूंक आयज जेजू आमकां उलो मारता. असो जेजू म्हणटा भियेनाकात, हांव तुमच्या सांगात आसां. तुमी म्हजेर विस्वास दवरात, हांव तुमकां सांडचो ना. असो जेजू आयज सगळ्याक ह्या वेळार आमी हांगासर आशिल्ले पिड्यावतांक आयज तो आमकां हात लायता. आयज आमच्या काळजान येता, आमकां बोरमासो दितलो. असो जेजू ह्या जेजू घेवंक आयलीं ती सगळीं आमी सुभागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कातोलीक धर्मान जाणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला, फकत तांनीच कोमयाव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिस्म संस्कार ग्रहण किया है वही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. जेजू आमच्या काळजान शिवताना आमी गायन करूया, जेजू म्हाका तुजी गरज. जेजू म्हाका तुजी गरज, सुके सोमनी जशें उदक, उज्या दिव्या बळबिसलेचे योत्रान चलूंक बळुबेचे, उज्या दिव्या बळबिसलेचे योत्रान चलूंक बळुबेचे. तुझे बगोर मागना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. मिठांव जेजू पुर्णाकार सण, तेला पोटी तेला विणे. कातोलोलो रुखा कांदो, बिगडलोलो कुडी सांदो. कातोलोलो रुखा कांदो, बिगडलोलो कुडी सांदो. तुझे बगोर मागना जिवीत, ना बळ जेजू आनी पदवी. तुझे बगोर मागना जिवीत, ना
नांबोळ जेजू आनी पदवी जेजू म्हाका तूं जावन आसाय ओरोण्यांतलो स्वादीक माना देव पोरचेचो उज्या खांबो इस्रायलाचे कोडपा उदो देव पोरचेचो उज्या खांबो इस्रायलाचे कोडपा उदो तुझे बगोर मागना जिवीत नांबोळ जेजू आनी पदवी तुझे बगोर मागना जिवीत नांबोळ जेजू आनी पदवी जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे सोमनी जशे उदक उज्या दिव्या मोडमिसलेचे योत्रांक सोलू मोडुबेचे उज्या दिव्या मोडमिसलेचे योत्रांक सोलू मोडुबेचे तुझे बगोर मागना जिवीत नांबोळ जेजू आनी पदवी तुझे बगोर मागना जिवीत नांबोळ जेजू आनी पदवी आमचे दोळे धांपुया आनी ओगेपण सांबाळुया काळजान शेवळल्या जेजूचें आसणें अणभवया आनी ताका दिनवासुया प्रार्थुया सोर पविदार देवा आमच्या दोयाळ बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारान वांटो दिवन तुवें आमकां संतोशान भरलीं तुज्या मोगाच्या वेंगेंतलीं आनी आमच्या भावा भयण्याच्या एकवटांतलीं वेगळी सोडून कधीच आमकां निर्मू नाका हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी सगलीं बसुया आयची मिसाची भेट समोर उमलोल्या आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या फादर जॉर्ज फेर्नांडीस हांकां आमचे दिनवास तशेंच सेवाधर्माची मांडावळ केल्ल्या आनी आमच्या गायन मंडळाक आमचे दिनवास आयज भाग्यवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो तिसरो दीस दिसपट्ट्या मिसांचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 ते इंग्लीश भाशेन जातलें कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत तुमी भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे रॅलिकाचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक भाव आसतले तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणें करून घेवंक जाता दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेन पवित्र संस्काराची बोजवण जाता तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता आतां सान फ्रांसिसाचें मागणें जाल्या उपरांत खेरीत
पेकोवणेचे मागणे आमच्या पिडेस भाव भयणींक आसतलें आनी ज्या कोणाचेर मागणें केल्लें जाय ताणें आपल्या जाग्यार बसचीं आनी पाद्री येवन तुमचेर मागणें कोत्तले. ह्या मिसा बेटीन भोक्तीपणान भाग घेतल्या तशेंच हो वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांचो दीस स्थलांतरी म्हणजे मायग्रंट्स भावा भयणींक हांचे पासत भेटयला. 29वेर सगल्या याज्ञीक आनी धार्मीक भावांक भेटयलोलो दीस. ह्या दिसा याज्ञीक आनी धार्मिकां पासत आमी खेरीत भाशेन मागतले. हांव फाल्यां 9:15 वाजता ओंतो धर्मीक जमात इंटर रिलिजियस मीट आसतली. त्या दिसा 9:15 आनी 11 वरांचेर मीस आसचें ना. जमात सोमतोच मीस जातलें 12-15 वरांचेर. डिसेंबराचे 2 तारखेर सी कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरोयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रावासो. हो तियात्र जातलो सी कॅथेड्रलाच्या स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दी. सगलीं उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आनी सर पवेदार देव बाप आनी पूत आनी तुमचेर आनी तुमच्या कश्टवतल्या पिढीचेर तुमच्या भुरग्यां बाळाचेर कुटुंबाचेर देवान भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा वरवीं आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्या दुसऱ्यांक पिढयेंतली निवारूंक एका साळका भाशेन नितळ निर्मळ जिवीत जिवंक भाग्यवानपणाचें जिवीत जिवंक वावरूंक तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. भाग्यवान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव सोडून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. ओगेपणी जोन एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोगटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. खेरीत मागणी आमी करूंक आमी सगळे वेळा आमचे हात जोडुया आनी कितें भशेन पिडेस्ताची मागणी आमच्या सगळ्या पिडेस्तांक कश्टवतल्या खातीर आमी मागुया. हांव आमच्या याज्ञिकां तें मागतलो. दोनी आपले हात विस्तारून ह्या पिडेस्ताचेर आपले हात लावन कितें भशेन हे मागणी आमी म्हणटा. सर बोलीस देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुतान आमचे कोस्ट आपणाचेर घेवन कोश्टाचें म्हत्व आमकां उगडून दाखयलें. पिडेन कोश्टवतल्या आमच्या भावा भयणी खातीर आमचें प्रार्थना आयक. कुडीची मोनाचे आत्मीक पिडेंत, समाजीक कुटुंबीक पिडेंत, संवसारी आशेचे पिडेक लागलेल्या सगळ्या आमच्या भावा भयण्यांक दुखीत आनी पिडेंतूय आपूण सुभागी ओळखून जेजू बरोबर संवसाराचे सोडवणे खातीर सोंसणीकायेन आनी मोगान आपले कोस्ट भेटोवंक तांकां कृपा बोळ दी. ह्या कोश्टांत तांचे पिडेन तांचो बोरमासो वाडय आनी तुज्या पुता सुर्या जेजूचो उजवाड तांचेर पडूंक आनी ह्या उजवाडाचे कृपेन तांणी आपले जिवीत बदलून तुजेर विस्वास भावाट धरून चलूंक हे वेळार तांचो भावाट वाडय. तुजी पवित्र सभा तुका दिनवासूंक पावूं ही आमची खालती विनोवणी आयकून घे. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आतां आमी पिडेस्तांक कितें भाशेन पवित्र तेलान मागतले आनी हे वेळार आमी सगळीं जाता ती भाशेन हात जोडून तांचे पासत आमी ओगेपणान मागुया. सगलीं बसुया.
Francisco Xaviera, tuci kudu goya chara, tu Jesu časojnika, soda sojti von kormaka. Tu Jesu časojnika, soda sojti von kormaka. San Francisco Xaviera, duci kudu goya chara, tu Jesu časojnika, soda sojti von kormaka. Tu Jesu časojnika, soda sojti von kormaka. फुलां भेटोवंक वो फुलां हाडूंक पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार वो कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या खाशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली कसली वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकाच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बासिलिकाच्या कंट्रोल रुमांत वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिशेक कळोवचें. देव बरें करूं.
Check this. Test. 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 Check. Test. Test. Test.
Dear brothers and sisters, in a world where pain and illness can often bring isolation and fear, our presence becomes a powerful sign of God's love and compassion. The theme for today's Mass is Let Our Visits to the Sick Enkindle Hope in Their Life. Visiting the sick is more than just an act of kindness. It is a ministry rooted in the heart of the Gospel. Today's day is dedicated to the sick. Pope John Paul II, in his letter Salve Fici Doloris, reflects deeply on the mystery of human suffering in the light of Christ's life, especially his passion and cross. Let us open our hearts to the consolation of God, who does not abandon his people in their suffering, but embraces them with mercy, hope, and love. भावा भयणीनो, कोश्ट, दूख आनी पिडा सोंसतले ह्या संवसारान एकसूरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दिवीक मोगाची आनी काकुतीची उद्वेदार बोरवासो दितेली कोणाक आयचो विशय जावन आसा पिडेस्तांक भेट दिवन तांच्या जिवितान बोरवाशाची खीट पावसाल जुआं पावलो दुसरो साल्वी विची डॉलोरिस आपले विस्व चिटीन मनशाचे कोश्ट जेजूच्या जिवितान कोश्टान आनी मरणान पळोवंक हुस्कायता पिडा हो कोश्ट एक निर्भाग न्हय ती सोबार पावटी देवाची कर्तुत्वां पुरगोटूंक एक भोव उपयोगी हातयार तर ह्या मिसाचे भेटेन तयार जाताना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी भरवासो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावन खोतखोत्यान मागुया.
सोगोट उबी रावया. Sungkustani sota duka, ustiago tin sota duka, kushan ponan sota duka, sokle goden sota duka, bisa faturu tetana, kasakle utka sota. Aisha bisa Jesus puso, duka dunia te bejoita, sungguh stani sota duka, uskia kotin sota duka, ushar poran sota duka, sokle koden sota duka. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं भावा भयणीनो, कोश्ट दूख आनी पिडा सोंसतल्या ह्या संवसारांत एकसुरपण आनी निराशीपण जेन्ना भिरांत हाडटा तेन्ना तूं आनी हांव एक दैवीक मोगाची आनी काकलुटीची पदवेदार बरवंसो दितेली खुणा. पिडेवंतांक आनी कश्टावतल्यांक भेट करप म्हणल्यार एक दोळ्यार करणी. ही करणी शुभ वर्तमानाच्या काळजांत रिगलोली आसा. कश्टावतल्यांक पिडेवंतांक पेकोवणी बुजवण आनी बरवंसो दिवंक आनी तांचो भावार्थ वाडोवंक जेजू तांचेशी गेलो आनी आमकांय शिकयलें. जेन्ना आमी कश्टावतल्यांक भेट दिता तेन्ना आमी तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा आनी ती एकसुरी नात म्हूण तांकां खात्री दिता. मिसाचे भेटेक तयार जातना सान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन दुसऱ्यांक पेकोवणी आनी बरवंसो दिवपी बुजवणेचो सांगात दिवपी देवाचे दूत जावंक खतखतायेन मागुया. आनी मोगाळ भयणी भवनू, जायते फावटी आमी चुकल्यो. जेन्ना हांव पिडयेंत आसलो तेन्ना जेजू म्हजो बरो वसो कसो हांवें धरूंक ना. दुसरी पिडयेंत आसता तेन्ना कश्टवता तेन्ना हांव जेजूंतल्यान जो बरो वसो फावो जाता तो बरवसाचो फोलेर जावंक ना. असल्यान हेर चुकीचें हे वेळार देवाचें बोगसडें मागुया आनी बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीदो वसो हांव चाडून सांगता. मोलान चिंतून आनी तोडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत हांवें सदांच सांगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन.
प्रार्थुया आमच्यो कास्की गरजोय पवित्र मिसाची भेटेंतल्यान बापाक उबारुया आनी बागून फ्रांसीस शावेराची मोजोतीन ती आमकां फावो करूंक मागुया. मोगाळ बापा, तूं मोई पासान फावो करताय ती आत्मीक ओकत ओदीक आमकां लाभच्याक कोतकोतीत ओत्रेखांनी हे पवित्र रितीचो आमी फोळ काडचो म्हूण तुजी कशी. तर आमची काळजां तुज्या पवित्र आत्म्यान चड आनी चड बोर आनी उर्बेवत कर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेचे एकपणान जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. दानियल प्रवाद्याच्या पुस्तकावेलें वाचप. बाल्ताजार राजान आपल्या उंच कुळयेच्या मनशांक एक जेवण केलें. 1000 लोक जेवणाक आयलो आनी तांच्या सांगाता तो सोरो पियेलो. सोऱ्याच्या नादार बाल्ताजारान आपल्या सरदारांनी आपल्या पोतिनींनी आनी उपपोतिनींनी पिवचे खातीर नाबुकदनेझरान ताच्या बापायन जेरुसलेम मंदिरांतसून लूट मारून हाडलोली ती भांगाराची आनी रुपयाची आयदनां हाडूंक लायली. जेरुसलेमाच्या देव मंदिराच्या पवित्र स्नानांतली लुटून हाडलोली भांगाराची आयदनां घेवन राजा, ताचे सरदार, ताच्यो पोतिणी आनी उपपोतिणी सोरो पियेलीं. ती सोरो पियेलीं आनी आपल्या भांगाराच्या, रुपयाच्या, पितूळच्या, लोखंडाच्या, लाकडाच्या आनी फातरांच्या देवांक तांणी वाखाणलो. अवचीत एका मनशाच्या हाताची बोटां दिसती पडलीं आनी नीट दिव्या स्थाना फाटल्यान राजमालाच्या घराच्या चुन्यांचेर बरोवंक लागली. आनी बरयतालो तो हात राजाक दिसती पडटालो. राजा धवो फूल जालो आनी उस्क्या बरीत चिंतनांनी बुडलो. ताच्या पेंगटाचे सांदे दिल जाले आनी ताच्यो दिम्यो कडकडूंक लागल्यो. राजाच्या फुड्यान दानियेलाक हाडलो. राजान दानियेलाक विचारलें. मोशे बापायन तो राजा आसलो तेन्ना जुदांतावन जुद्यो निर्वासितां बरोबर दानियल म्हूण हाडलोलो तो तूं मूं? भोव पवित्र देवाचो आत्मो तुजी सोबें आसा म्हूण हांवें आयकलां आनी तुजी बुद्ध आनी गिन्यान आनी अजापाची जाणवाय सगळ्याक दिसून येता म्हूण हांवें आयकलां. तुज्या सपनाचो अर्थ सांगूंक आनी प्रश्न सुटावे करूंक जाता म्हूण म्हाका सांगलां. देखून हें बरोवप वाचची जाल्यार ताचो अर्थ म्हाका सांगशी जाल्यार हांव तुका जांबळें आंगोस्त्र न्हेसयतलो आनी तुज्या गळ्याक एक भांगाराची सरपोळी घालतलो आनी राजांत तूं 3ऱ्या पांवड्यार आसतलोय. दानियेलान राजाक मुखार उलोवन म्हणलें. तुजी देणी तुकाच दवर आनी तुजी इनामां दुसऱ्यांक दी. ती घेनासतना हांव राजाक बरोवप वाचून दाखयतलो आनी ताचो अर्थूय
फोडून सांगतलो. सर्गीच्या दोनयाची तुवें परिक्षा केली. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार काडलीं आनी त्या आयदनांनी तुजे सरदार, तुजे पोतिनी आनी उपपोतिनी सोरो पियेली. जांकां नदर ना आनी आयकूंक येना आनी कांयच सजमोय ना, त्या भांगाराच्या आनी रुपयाच्या, पितोळच्या आनी लोखंडाच्या, लांकडाच्या आनी फातराच्या देवांक तुवें वाखाणले. पूण जो तुजो प्राण आपणाच्या हातान सांबाळटा आनी जाचे स्वाधीन तुज्यो वाटो आसात, त्या देवाक तुवें मोहिमा दिवंक नाय. हेच पासत ताणें हो आत धाडला आनी हेच आतान हीं उतरां बरयल्यांत. बरयलोलें आसा तें हें: मेने मेने तेकेल आनी पार्सीन. ह्या उतरांचो अर्थ असो: मेने म्हणजे देवान तुज्या राजाचे दीस मेजल्यात आनी ते शेवटाक पावयलां. तेकेल म्हणजे तुका तागडेन घालून जोखला आनी तुज्या वजनांत उणाव आसा. पार्सीन म्हणजे तुजें राज दोशींक काडून मिदियानींक आनी पार्सी लोकांक दिलां. देवाचें उतर हें: आमचो जबाब जावं दी. तुका मोहिमा दियात, ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सगळीं म्हणुया: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. सुर्या आनी चंद्रिमा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. मोळबाच्या नोकेत्रांनू सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. पावसा पावसा दोवा दोवा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. वाऱ्या वाऱ्या पावणां झोडप्या सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उज्या उज्या दोगा दोगा सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. इवां इवां गोरमे गोरमे सर्वेस्पराक वाखाणात. ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. जबाब: ताका मोहिमा दियात, मान दियात सासणाच्या सासणाक. उद्गार: सोमी म्हणटा: मोरापुर्यान विस्वाशी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शिव बोर्तोमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हटलें: पूण हें सगळें जावचे आदीं म्हज्या नांवा खातीर तुमच्या आंगार हात घालतले. तुमकां देवस्थानाचे आदीं करून बोणकुणीन घालून राजा आनी राजपालाच्या फुड्यान ओडून व्हरून तुमकां धुमाडो दितले.
स्वताची गोवाय दिवंक हो तुमकां सोयीक जातलो. म्हणटूच कसो पुर्तीपाड करचो तो आदींच फुड्यां तुमी चिंतचे न्हय म्हूण गोट मनान दवरात. तर हांव तुमकां अशी जीब आनी जानवाय दितलो की ती आडावंक आनी तिचेर परतें उलोवंक तुमच्यान सगल्या दुस्माना कडेन घडचें ना. तुमचो आवय बापूय भाव भयण सोयरीं दायरीं इश्ट मित्र तुमकां धरून दितलीं आनी तुमच्या भितरल्या कांय जाणांक जिवेशी मारतलीं आनी म्हज्या नांवा पासत सगळीं तुमचो द्वेस करतलीं. पूण तुमच्या माथ्याचे एका केंसाचो लेगून नास जावचो ना. तुमचे तिराये उद्देशी तुमी तुमचें जिवीत सांबाळटल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान वखणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या पवनान भयणीनो, आयच्या विशयाचेर हांव नियाड करतना एक घडणेचो म्हाका उगडास आयलो. एका दिसाक एक जाणटो म्हातारो दादलो दोतोराशी ताका मेळूंक आयलो. दोतोर ह्या मनशाची बारीकसाणेन तपासणी करतालो. जायतो वेळ ह्या दोतोरान काडलो ताची तपासणी करपाक. आनी जेन्ना दोतोर तपासता दोतोरान एक वस्त पडयली. हो मनीस जाणटो मनीस बोगोर आपल्या घडयेलाक पडयतालो, टायम पडयतालो. म्हणटच ह्या दोतोरान ह्या जाणट्या मनशाक विचारलें, पळय तुका खंय एपॉयंटमेंट आसा वो तूं कोणाक मेळूंक वचपाचो बी आसा. आनी तेन्ना म्हाका दिसता न्हू ह्या जाणट्या दादल्यान सांगलें, वय हांव मेळूंक वचपाचो आसा. हांव मेळूंक म्हजे बायलेक वचपाचो आसा. तिचे बराबर हांव जेवपाचो आसा. हांव आनी म्हजी बायल सदांच आमी बरोबर जेवता. म्हणटकूच म्हाका जेवणाक पावपाक जाय. आनी उपरांत तो म्हणूंक लागलो, खरें म्हळ्यार डॉक्टर म्हजे बायलेक एक मनाची पिडा आसा. डिमेन्शिया म्हणटा ती पिडा आसा. तिका कसलोच उगडास उरोना. तिका हांव आतां जेवण दिता, रोखडीच ती म्हणटा म्हाका जेवण दिवंकूच ना. हांव तिका वखदां दिता, मातशे उतरान म्हणटा म्हाका वखदां दिवंकूच ना. हे भाशेन हे म्हजे बायलेक कसलोच उगडास म्हणटा तो उरोना. तिची तोकली म्हणल्यार सारकी ब्लँक जाल्ली आसा. दुसरी वस्त म्हटल्यार ही म्हजी बायल कोणाकूच वडकोना. कोणूय मनीस येवं, सोयरो येवं, शेजारी येवं, कोणाकूच ती वडकोना. जायते फावटी म्हाकाच वडकोना, ती हांव तिचो घोव म्हणून. हें जावन आसा म्हजे बायलेचें दुयेंस, डिमेन्शिया, उगडास उरोना. आनी तेन्ना म्हाका दिसता न्हू ह्या दोतोरान ह्या मनशाचें आयकलें आनी ह्या मनशाक ताणें विचार केलो, पळय तुजे बायलेक उगडास उरोना न्हय म्हूण तुजी बायल तुका वडकोना जाल्यार तिचे बराबर सारको वेळार तूं जेवणाक वेता तें कित्याक? आनी तेन्ना म्हाका दिसता न्हू ह्या जाणट्या मनशान दोतोराक जबाब दिलो, पळय डॉक्टर घडये म्हजी बायल म्हाका वडकोना जायत, पूण हांव म्हजे बायलेक वडकोता. ती जावन आसा म्हजी बायल म्हूण हांव वडकोता. घडये म्हजे बायलेक म्हजो उगडास ना जायत तिचे पिडेक लागून, पूण म्हाका उगडास आसा ती म्हजी बायल म्हणून. आनी ह्या खातीर हांव तिचे बरोबर जेवणाक वेळार वचूंक सोदता, तिका वेळार हांव वाडूंक सोदता आनी ह्या खातीर हांव तिचो बरे तरेन परामोस करता. मुखाच्या भवन भयणो, आयज तो विशय जावन आसा पिढीवंतांक आमी भेट करूंक जाय, तांचे सगळें आमी हुस्को दाखोवंक जाय आनी तांचे सगळें एक बोरवाशाची कीट आमी लावंक जाय. आनी तो घोव म्हाका दिसता न्हू आपले बायलेक तोच बोरवासो दिता.
कोणी परिस्थिती बरी ना पूण कसलेय परिस्थितीन आपले बायलेक मानून घेवंक हो तिचो घोव तयार आसा आनी तिच्या जिवितान तो बरो असो दिता. मुगाच्या भवन भयणो, हाचो विशय सगल्यांक आमकां आपयता पिडीवंता सगळें हुस्को दाखोवपाक, तांचो एके भाशेन बरवोसो किल्लून हाडपाक आमकां उलो करता. जायतीं आमचें मोदें आसात, पूण जायतीं आमचें मोदें पिडीवंतांचो परामर्श करता, तांकां मोग आमी दिता. पूण जायतीं जाणां आमचें मोदें आसा घडये तांकां आमी किकोन करता, तांकां आमी भायर आयता, तांकां आमी पयस दवरता. एका दिसाक एक आवय म्हाका अशी म्हणटाली, फादर म्हाका दोग पूत आसा, दोगूय युकी आसा, पूण हे दोगूय पूत म्हजी केन्नाच खबर घेना, केन्नाच म्हाका फोन करिना, म्हजे उदार परसोणाक केन्नाच ते पयशे धाडिना, म्हाका वखदां जाय पडटा हे वखदांचें तांकां कांयच पडलेलें ना. पूण एका दिसाक ते म्हाका मेळूंक येतले आनी केन्ना जेन्ना हांव मोडटलीं तेन्ना ते म्हाका मेळूंक येतले, म्हजें व्हडलें तें मरण करतले. पूण तेन्ना फादर येवन कसलो फायदो? हांव जिवी आसतना म्हाका ते किकोंत करता, पयस दवरता. एक बरोवपी मोगाश्टानू अशें म्हणटालो, गिव मी फ्लावर्स वायल आय एम लिवींग. म्हाका फुलां दी जेन्ना हांव जिवो आसतना. मेल्या उपरांत जाय तीं फुलां हाडून म्हज्या फोंडार घातलीं जाल्यार ती म्हाका कित्याक उपकारो ना. पूण जेन्ना म्हजो बर्थडे आसता तेन्ना म्हाका एक तें फूल दी, म्हजो काजराचो दीस आसता तेन्ना म्हाका फूल दी. हो बरोवपी आमकां एकूच सांग सोदतालो, जेन्ना मनीस जिवो आसता तेन्ना मनशाक तूं बरें कर. आनी तेंच म्हाका दिसता न्हू आयज तो विशय आमकां सांगता, पिडीवंताची तेन्ना सेवा कर. मेल्या उपरांत तांकां जाय तें बरें करूंक आमी चिंता, तें केन्नाच आमकां उपारपाक ना. जायते फावटी म्हाका दिसता न्हू आमच्या शेजाऱ्याक जायतीं पिडीवंतां आसता, जायते फावटी आमी तांकां किंकोत करता, कोणी आमची दुस्मानकाय आसा, कोणी आमचो आदलो राग घेवन आमी आसा. आनी ह्या खातीर जायते फावटी आमी पिडीवंतांक किकोन करता, भायर आयता. आयज तो विशय म्हाका दिसता न्हू सगल्यांक आमकां उलो करता, पिडीवंतांक बरवोसो दिवंक, तांकां एके भाशेन भेट आमी दिवंक आमकां उलो करता. आमी जेजूच्या जिवितान पळयता, जेजून म्हाका दिसता न्हू पिडीवंतांक भेट केली. सिंबांवची सासू माय वो पेद्रूची सासू माय दुयेंत आसलेली. जेजू म्हाका दिसता न्हू तांगेर गेलो, ताचे सासू मागीर गेलो, तिका हात लायलो, मागणें केलें, तिका बरी केली. आमी पळयता म्हाका दिसता न्हू जायरूस ताची धूव बरी नासलेली. जेजू म्हाका दिसता न्हू ताच्या घरा गेलो, घरा वचून तिका एके भाशेन नवें जिवीत दिलें. एकलो म्हाका दिसता न्हू शोधपती आसलेलो, ताचो चाकर बरो नासलेलो. आनी जेजूक ताणें म्हटलें, सायबा तुवें म्हज्या घरान येवपाक गरज ना, तूं हांगाच राव, एक उतर मूर आनी म्हजो चाकर बरो जातलो. पूण जेजू म्हाका दिसता न्हू ताच्या घरा वेता, ताका भेट करता, ताका बरो करता. म्हणटकूच आमी म्हाका दिसता न्हू पळयता, जेजू दुसऱ्यांच्या घरांत गेलो बरो करूंक. जेजू म्हाका दिसता न्हू पिडीवंतांक सोदून काडटालो, तो दोंगराचेर वेतालो कोडकारांक सोदपाक. जेजू म्हाका दिसता न्हू रस्त्याचेर वेतालो, जे कुड्डे आसात, तोंटे आसात, बेरे आसात, तांचेर देवचार बसलेलो आसा, सगल्यांक भेट करून तांकां तो बरो करतालो. तर मोगाच्या भवन भयणो, आयज तो विशय आमकां क्रीत भाशेन उलो करता, दुसऱ्यांक भेट करूंक. आनी जेजू म्हाका दिसता न्हू मातेवाच्या शिव वर्तमानान 25व्या आवेसवरान 30 आनी 6 वडीन अशें म्हणटा, हांव पिडेन आसलो आनी तुवें म्हाका भेट केली. हांव पिडेन आसलो, जेजू म्हणटा हांव तो पिडेन आसा तो मनीस, हांव तो, तुवें म्हाका भेट केल्या. ज्या पिडीवंताक तूं कितें करता तें जेजूक करता. पिडीवंता सगळें जेजूचें आसणें आसा आनी ह्या पिडीवंताक तूं बरें करता तितलें तूं जेजूक करता. ह्या पिडीवंताक तर तुवें इल्लें उदक दिलें जाल्यार तें जेजूक तुवें उदक दिलें. ह्या पिडीवंताचो गावो तुवें धुलो जाल्यार तो तुवें जेजूचो गावो धुलो, कित्याक जेजूची आसणें ह्या पिडीवंत भावा वो भयणी सगळें आसता.
तर मोगाच्या भान भयणो जेजू आमकां हेंच म्हणटलो तुमी ल्हानांतल्या ल्हानांक तुमी कितें केलें तें तुवें म्हाका केलें पिडीवंताक तुवें कितें केलां तें तुवें म्हाका केलां म्हणटकच हो विशय मोतीन धरून मोगाचें आमी उर्बेन पिडीवंतांची सेवा करुया भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचें हें नोवेन करूंक आमी एकठांय जाले हें नोवेन करतना ताची आमी देख घेवया ह्याच आमच्या गोंयच्या शारान जायत्या पिडीवंतांक ताणें बरें केलें तांचे घाये धुले तांकां एके भाशेन आधार दिलो तांकां भेट दिली आनी तांच्या जिवितान एके भाशेन बोरवोसो उत्पन्न केलो आमी हेंच करुया हेंच करूंक त्याच देवाचो आदार ताची कृपा आनी बोड आमी मागुया उबी रावया आनी जेजू भाशेन आमी पिडेवतां सवें दोयाळ जावन काकुटिवंत जावंक आनी आमची सेवा दिवंक त्याच देवाचो आदार ह्या वेळार कांय आमच्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं आमी मागुया पवित्र सोबीच्या फुडाऱ्यांनी तरेकवार पिडेक लागून कश्टवतल्यांक आपले परगोटणे उतरां आनी सेवे वरवीं पेकोवणी दिवंक तांचो बरवांसो आनी बावाट गोट करूंक फावो ते आत्मीक उपाय आपल्या लोकांच्या संस्था आनी खात्यां वरवीं घेवन वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका वेगवेगळे कुळीचे मनाचे आनी आत्म्याचे पिडेक लागून कोश्टवतात तांणी आपले दोळे कुर्सार मारलेल्या जेजूचे दवरून आपले पिडेक फुडो करूंक काकूट बोरमोसो आनी बाबाट मागूंक आनी जेजूचे जिवंतपणा जैत मेळ्ळें तें बाबाटान आनी सोंसणिकायेन जिवूंक बापा लागीं तांची पासत मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका जी मरणाचे तोणेर पावल्यान तांणी आपलो बोरवासो जेजूचेर गोट दवरून आनी कसलेच वांकडे वायट उपाय घेना जावं पूण जेजूचेर आपले दोळे लावून दवरूंक निमाणो वेळ पर्यान सोंसणिकायेन भावार्थान आनी बोरवाशान जिवूंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका आमचे तरेकवार पिडेक इलाज दितोले दोतोर आनी नर्सी आनी परमोस करतल्यांनी जेजूचे जाणवायेचेर आपलें मन घालून आनी ताच्याच आदारान कोश्टवतल्यांक धीर आदार दिवन तांचो बोरवांसो वाडोवंक पेकोवणेचें दूद जावंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका आमच्या राजकीय आनी समाजीक फुडाऱ्यांनी दर मनीसकुळाच्या जिविताचें मोल आनी अर्थ समजून घेवंक फावो ते जिवीत लागतले उपाय सोदून काडून वावरूंक बापाची कृपा आनी जाणवाय तांकां सान फ्रांसीस शावेरा वरवीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका थोडो सवलुगीस रावन आमचे हात जोडून दोळे बंद करून आमची पिडा आसा ती एवळार ह्या आल्तारार आमी दवरुया आमच्या गोरच्यांची घडी तरेकवार भासांची पिडा आसा ती पिडा आमच्या गोरच्यांची पिडा ह्या आल्तारार दवरुया आनी आमकांय पिडीमूत आसल्या भाव भयणां सवें उस्क्यान बोल्लोली कर म्हूण ह्या आत्म्यान आमकां बोर म्हूण मागुया सर्गेच्या बापा तुज्या पुता वरवीं तुजी काकलूट तुजो मोग आमकां उक्तो जाल्लो आसा आनी खास तरेन पिडेवतां सवें तूं कितलो दोयाळ तें आमकां उक्तें केल्लें आसा आमच्या पिडेवत भाव भयणांक पेकोवणी फावो कर आनी आमी ह्या पिडेवत भाव भयणां सवें आमचे सेवे वरवीं तांकां बरो वसो जावंक कृपा दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन
म्हज्या बाबा भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाकी पवित्र सवेच्या दावा सर्वेस्पोर मानून घेवूं. देवा आमच्या प्रितीच्या बापा, तुज्या मानाक बेटोंक फोर मायलाय ती पवित्र देणी मोवाळायेन मानून घे. तांचे वरवीं आमीच तुज्या दोयाळ काळजाक मानच्याक तुज्यो आज्ञा सदांच पाळूंक आमकां तुजे कुरपेचें बळ दी. ही आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पोद वेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व खाडी आनी सर्व ठांय आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओखायदो नितीचो आनी आमच्याच फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कुळाक तुवें रुचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याची केली. ह्या खातीर सगळीं रचना अनुदान करता तुजी सेवा. प्रितुमे तुका वाखाणटा, तारण मेळूची पोरजा. स्वर्गारेखा ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या सोंथा भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्र पडांची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावंक ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मोडलें. हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें. तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात.
ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. गायन करून बाबडताचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवी तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपण उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी लिव आमच्या पाप साहेबाक, फिलीप नेरी आमच्या बिस्मू साहेबाक, सिम्या आमच्या आदारी बिस्मू साहेबाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडझोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्योन जुजे तिचे पोती, भाग्योन दोर्म दोता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाताक, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपडान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसाराक जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां तायणेक पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे येड्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदारकाक लोटीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण पवित्र सभेच्या बावाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पर म्हण तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक.
आमेन. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ई देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाका पयल्यान ती सुभागी. म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. थोड्यो कळवण्यो. कातोलीक धर्मान जाणे बाप्तिजमाचो संस्कार घेतला फकत तांनीच कोमिन्यांव घेवंक दोनी बाजूंनी फुडें सरचे. While we greatly appreciate the presence of the members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामध्ये ज्यांनी बाप्तिजमाचा संस्कार घेतलेला आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बाप्तिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. Tuci coros, su que sumit sosheudo, ușa divia por bizvece, ion transulum polubice, duce pogor magna živi, na Božecu, ani podvi. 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 Mitau Jesu puna kasan, tela potri tela vine, kato lolo luka kado, rigo lolo purisado. Duce pogor magna živi, na Božecu, ani podvi. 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 Jesu maka tu selesai, orang yang telah selamat mana, eu por Jesu ucapava,
तुझ्या कामो इस्रायलाचे कोणपा उदो तुझे बघून मागनाची वीट नामो जेजू आणि पदवी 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 सगळीं आमचे दोळे धांपूया आनी ओगेपण सांबाळून काळजान शेवलोल्या जेजूक ताचे आसने आमी अनुभवया ताका दिनवासूया ताका अर्घा दिवुया प्रार्थूया. सोरपोद वेदार देवा आमच्या दोयाळा बापा जेजूच्या कुडी रोगताच्या संस्कारांत वांटो घेवंक तुवें आमकां संतोशान भरल्यांत तुज्या मोगाचे वेगींतली आनी आमच्या भाव भयणींच्या एकवटांतली वेगळी सरूंक कधीच आमकां निर्मी नाका हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवी आमेन. सगळीं बसूया. आयची मिसाची भेट समरोवलेल्या फादर एडविन पेरेरा आनी देवा उतराची मोडणी केल्ल्या फादर जोस फर्नांडीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेतलेल्या बेनावली ह्या वारडांतल्या सगळ्या यादनिकांक आमचे दिनवास. ह्या मिसाच्या बलिदानाक गायन करून आनी सेवा धर्माक आदार दिलोल्या सगळ्या भाव भयणांक आनी तशेंच बेनावली वारडांतल्या सगळ्या भाव भयणांक आमचे दिनवास. आयज भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या नवेनाचो तिसरो दीस. दिसपटा मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन मीस जातोले. कुमसाराक तुमच्यान बाझिलिकाच्या साकरेतीन सकाळचे 5:30 ते 11:30 आनी सांजे 3 ते 5:30 पर्यंत वचूं येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलींग हाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आनी सांजे 3:30 ते 5:30. तुमी भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराचे रेलिकेचो उमो घेवन भायर सरतना थंय आमचे दियाक भाव आसतले. तुमकां जाय जाल्यार तुमचेर हात दवरून मागणी करूंक घेवन जाता. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाझिलिकेन पवित्र संस्काराची बुजवण जाता. तुमी थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. 29 तारखेर सगळ्या यादनीक आनी